सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता राया मोगाच्या राया रासकर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता देखतान तुका स्वप्नान सदा मोत पिशी जाता बोगणा म्हजी सडत वेता काळजा खोशी जाता देखतान मुखारया आनी कोण बेस्ट सावंड दिवंक बाकी आसात विग्गी मुखार उमशे तुमी मावळे मावशो आकयो माम मामी पोदोन मोदोन सगळा कोण बाकी जाली मुखारा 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 नेक्स्ट कोण मोदोर नायल्यागी पोदोर्न मोदोन फॅमिली या मुखारा तुमची फॅमिली मुखार या तोंडार एक सुबीत हांसो दिवन मुखार या बेस्ट सावंड दिवंक या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता आयकतना तुजो ताळो जळटा मोगाचो उजो हरुद्रान म्हज्या तुजो हांसो तुजे शिवाय नाका दुसरो आयकतना तुजो ताळो जळटा मोगाचो उजो हरुद्रान म्हज्या तुजो हांसो तुजे शिवाय नाका दुसरो यो रे दी तूं सांगा तुजो राया मोगाच्या राया रासकर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता राया मोगाच्या राया रासकर काळजान म्हज्या दर्या सुखाच्या दर्या वेंग म्हाका सांगाता बाकी जालिंगी कोणी बेस्ट सावंड दिवंक या मुखार या मागीर आमकां एक एकतले ड्रेस घाल्ल्यांचे फोटो काडूंक आहा न्ही ती पुरो आयल्यानगी पुरो आयल्यानगी एकतले ड्रेस घाल्ले पुरो आयल्यानगी येवनान येवंक आतगी बिग्गे फास्ट
कोणी बेसांव दिवंक बाकी जालें गी आ फुल फॅमिली फोटो काढूंक आमकां फुल फॅमिली पुरो आयल्यान गी एक फोटो काढूंक या मुखार कोणाचे आमी नाका म्हणा हांव सगळ्यांचे फोटो जाय आमकां या मुखार फास्ट कोणी सैरी दैरी बेसांव दिवंक बाकी आसा जाल्यार तुमी येवचें मुखार आपण्या कुटुंबादारां सैरी मोगान आयिल्लीं सर्वां कोणाय की बेसांव दिवंक आशा मोन आसा तर दयकरून तुमी मुखार या हुकुलबाई स्वस्ती तुमच्या बेसांवाक उबें आसा बेसांवाक ताका आमी हांगासर उबें केलां तुमी बेसांव दिवन फोटो काडच्याक विनवणी आसा येस आमी एकतलेक मुंडू आणि शर्ट घाल्ल्याचे फोटो काडया जेन्स उठा दादले उठा तरणाटे उठा यंगस्टर्स उठा मुखारा मुखारा फास्ट फास्ट मुखारा
येस स्वस्ति मुखार आपण या मुखार या डॅडी डॅडी यायचे डॅडी ಲಗ್ಗಿರವ ಇಲ್ಲಿ ತರ್ನಾಟ್ಯ ಪೂರ ಸ್ಟೇಜ್ ವೈರ್ ವಶೇತ್ एक थम्स अप दिया जोरानी बिटी बॉम्ब मारी जे तुम्ही ओ म्हणाजे 3 आता नाही आता सिकेल गेला ए बेट सिकेल गेला रवा 3 2 1 गो थँक यू ऑल लेडीज मुखाऱ्या लेडीज एकतले कपडा घालून ड्रेस घालून पुरा पुरा उठा मुखाऱ्या फास्ट एक सारी मागीर एक तांची काड्या आता सारी मात्र मुखाऱ्या सारी मात्र ओके आमची यंग गर्ल्स मुखार आपण सक्कड मुखार with a similar attire please kindly come forward तुझी सपना तेतलो तुका लागून मोगा मुझ्या जीवनी सारतलो सांडून परत कुणी सैर दैरी आत्ता आयिल्ली बेसांव दिवंक बाकी आसात जाल्यार तुमकां एक अवकाश करून दिता आमी कुणी बेसावाक बाकी आसात जाल्यार बेगी येवचें
मुखार कोणी बेसांव दिवंक बाकी जाल्यान जाल्यार तुमी मुखार वचचें. तू नसले दिसते मुझे बावल्या फुलासारखे मोगाचे ते उमेद तुझे उघडास येतले जीवन तुझ्या अंतरंगाचे वारे वळतले मनात तुझ्या सदा तुझे रूप रेखाटले मोगान तुझ्या म्हाका नडय हुस्क्यार तुझ्या म्हाका न्हिदय उतरान तुझ्या म्हाका बुलय म्हज्या हातान तुझे हात मेळय मोगान तुझ्या म्हाका नडय हुस्क्यार तुझ्या म्हाका न्हिदय उतरान तुझ्या म्हाका बुलय म्हज्या हातान तुझे हात मेळय. कोणी बेसांवाक बाकी आसात जाल्यार एक घडीभर तुमी मुखार वचचें. फकत 2 मिनटां उरल्यांत आमी बेसांवाची रीत सोंपयता. 2 मिनटां अवकाश आसा तुमकां. कोणी बेसांव दिवंक बाकी आसा जाल्यार येया मुखार येया. वाड्या सुगुरकाराम हांगासर येवन पावल्यात. तुमकां आमी मोगान मुखार आपयता श्रीमान जेराल्ड मोंतेरो आमच्या होकल बायक एक बेसांव दिवचें तुमी. तुमकां एक मान पाठयता. लगी रावा एक तस्वीर काढया फोटो काढया. श्रीमान जेराल्ड मोंतेरो वाड्या सुगुरकार तुमकां मोगासो स्वागत. या कोण बाकी जाल्ले मुखार या. बेसांव दिवंक बाकी जाल्ले मुखार या. मागीर व्हडलें बेसांव मात्र दिवंक आसा. वैयक्तीक बेसांव आनी फोटो आतां मात्र. देखून कोण बाकी जाल्यांत कुटुंबादारां बेसांव दिवंक बाकी जाल्यांत जाल्यार येया मुखार या. सीद मुखार या. कोणाय गिरायकां नाकात. पावशिल्या पहिल्या पावसान भिजून त्या मोगा दर्यांत पियेलो हांव. थंड थंड त्या पावसान उबू म्हजें तुकाच मेळूंक आशिल्लो हांव. पावसांत मे गायता तुज्या पायजण सोमार. गायता तुझ्या पायजण सोनार. मनान म्हज्या सदांच तुजो सुगडास. वागाणून ये आराम खागे हांव सगळो तुजो. लय जावन वाळून ये दर्याक ह्या मेळगे मोग तुजो पुरो.
तुझ्याचो स्पर्श सदांच म्हज्या स्वप्नांत तुजेच दर्श पांयभर पायसणां काडून नाजूक पावलां ये गो तूं ये तुजी नियेत आसतना दुसरें कांय गरज ना तूं आज मुजें सदा वादाळून आराम म्हाकागे हांव सगळो तुजो थंयसावन वळून ये दर्याक या मेळगे मोग तुजो पुरो पांयभर पायसणां काडून नाजूक पावलां ये गो तूं ये तुजी येत आसतना दुसरें कांय गरज ना तूं आज मुजें सदा सर न्हू थोड्या सगळी आनी पाद्र्या बेता पाद्र्या बायले तक्षण आमी कार्य सुरू करता आमकां एंट्री गाणी येवंक आसा पयलें डॅडी आनी मम्मी एंट्रन्सा लागीं रावाजो तुमी सीदया डॅडी आनी मम्मी एंट्रन्सा लागीं रावा तुमचे एक एंट्री गाणी घेवची आस बारीक सोबीत डान्स कर न्हेजे आतां तुमी हांगा आं नेक्स्ट एंट्री आमच्या होकलबाई ओट्टूक भाऊ बहिणी आनी पूरा कजिन्सां उठा बॉयज अँड गर्ल्स पूरा कजिन्स सेकंड एंट्री तुमची होकले गापून हाडिचे तुमी ऑल कजिन्स फ्रेंड्स एकूतले ड्रेस घाल्ले चरके चेडवां उठा उठा फास्ट इल्लें डान्सिंग नंबर घालता आमी तुमी आमच्या होकलबायेक इल्लें डान्सिंग नंबर रापून हाडिचे येस फास्ट रेडी रावा पयली एंट्री मम्मा आनी डॅडाची मात्र सेकंड एंट्री होकले ಒಟ್ಟುಗು सर्व कजिन्सा भाऊ आणि बहीण कष्टानी वाव या संजेच्या वेळार संकष्टानी वाव अस्पारे अस्पारे say 1 2 3 say nas bindas saliye tu as
सुशेग दी या संजेच्या वेळा कर तू मस्ती पाय केळे डोळे मिळे नाचपासनात या नाचली नाच चलिया तू नाच नाच बिंदास चलिये तू आस नाचली नाच चलिया तू नाच नाच बिंदास चलिये तू आस या संजेच्या वेळा विसन कष्टानी वाव या संजेच्या वेळात सन कष्टानी वाव Let's party, say 1, 2, 3, say नाचली नाच चलिया तू नाच नाच बिंदास चलिये तू आस नाचली नाच चलिया तू नाच नाच बिंदास चलिये तू आस तांदूरंग जाऊन मोगा खेळू कशा तुझ्या मोठ्या योरे तू राजा तुझ्या स्पर्शाखाव सदांच तयार तांदूरंग जाऊन मोगा खेळू कशा तुझ्या मोठ्या योरे तू राजा तुझ्या स्पर्शाखाव सदांच तयार काळजांचो बिंदू तुझे ओमटाक रंग बोरतार गत मुझे रक्तान बोला आमाल मोगाचे मोगा दर्यान बुडय हांव तुझे ये गो तू ये जिणयेंत म्हज्या वयता तुका गोपान म्हज्या पावसांत जाऊन मोगा हांव खेळूंक आशेता तुज्या घरा योरे तू राजा तुझ्या स्पर्शाखाव सदांच तयार नाजूक तण वोंटाक रे तुझ्या मेळयता तामशे वोंट मुझे कोमल त्या भावल्यार गो तुज्या खेळयता हुनहात मुझे देखता तुका स्वप्नांत सदा सैरनो कार्य सुरू करता आमी तुमच्या तोंडार एक सुबीत हांसो दवरून बसा आमच्या अकलबाई स्वस्ती ह्या सुबीत वेदी घेवंक शाखा इथे जाला पयली एंट्री स्वस्तीच्या मम्मा आनी डॅडाची मम्मी डॅडा इल्ले लागीं रावा पळया इल्ले हाताक हात धरून रावा तशें व्हेरी गुड आनी दुसरी एंट्री होकलबायेची ताच्या सर्व काजिन्स सांगता आनी भाव आनी भयणी सांगता कार्य सुरवात करता जमलेल्या सुमेस्तांक देव बरी सांज मागता वर्त तो दीस आयसो देवान आमकां फावो करचो देवाक आमी अर्गां दिवचो ताच्या उपकारांक स्तुती पाठोवचो बागी तो दीस आयसो स्वस्ती ह्या होकलेन जिने बराबर उडासन दवरचो बागी तो दीस आयसो आस्ताच्या रोसा कार्याच्या संभ्रम आसो मलगडी आमकां मोगाची
स्वस्तीच्या मम्मी डॅडीन या कुटुंबा खातीर जायतें दिलां त्याग सॅक्रिफिसाद्वारी हें कुटुंब बांदून हाडलां देखून आतां तांकां स्वागत करया मम्मा आनी डॅडा तोंडार इल्लेशें स्माईल दिया हात इल्लेशें वयर करा ह्या वेदीक मुखार येवन कायती जाया ताळयो दिवन तांकां स्वागत करया क्लॅप Thank you. Posibitro team, Shriman Rosario de Souza ani Manison Matilda Monteiro, Angesere, Abimanan Ubin Zalian. Let's welcome the beautiful bride, Swasti, to this loving stage. Clap. celebration नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ गाओ ये सब celebration नाचो धनाधन म्यूजिक बजाओ गाओ ये सब Dance kar, come on, everybody. आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो Mummy, daddy, dance, come on. आज की पार्टी मेरी तरफ से सबको बोलो Clap, तालियो. Thank you very much. आमच्या कझिन्सांची बारी एनर्जी बरी आसली तुम्ही सर्वांनी फाटी वेचे भाऊ बहिणी हांगासर रावा सेरेनो ह्या सोबायेच्या वेदीर आमच्या होकलबाई स्वस्ती ताचें नांव बारी बरें आसा आनी सुबीत दिसता तें आनी सोबायेच्या वर्तांत ह्या कुटुंबान तें वाडलां विन्सेंट संगता मोगार्नाच्या नवऱ्या संगता लग्ना बांदांत एक जोमशाक आयतें तें जालां आनी स्वस्तीक आमी बरें मागूंक आयल्या वी आर ऑल हियर टू गिव अवर बेस्ट विशेस बरें मागच्या सांगाता आमच्या अकोलबायक एक सेंड ऑफ दिवंक आयल्या आमी सेंड ऑफ ताका जायते सेंड ऑफ मेळ्ळ्यात पूण आयचो एक सेंड ऑफ ताच्या बॅचुलरेट लायफाक तें टाटा बाय बाय म्हणटा आनी विन्सीस सांगाता लग्ना बांदाच्या जिविताक हाय हलो म्हणटा हांगासर आसात स्वस्तीची मम्मा आनी डॅडा श्रीमान रोजारियो दट्टू आनी श्रीमती मेटिल्डा बाय रोजारियो दट्टू एक बऱ्या कालेतुचो व्यक्ती परगांवांत ताणें वावर केल्लो आसा दुबायंत आनी प्रस्तुत जिने वर्तांत ह्या कुटुंबा सांगाता कुटुंबाचो वडील जावन अभिमानाचो वांटो ताणें दिला पतीनेक एक कोरो पती जावन त्या कांय भुरग्यांक एक विश्वासी बापय जावन ह्या कुटुंबाचें देखभाल ताणें केलां सोब्याचें जिवीत आपल्या भुरग्यां बाळांक ताणें दिलां श्रीमान रोजारियो डी सोजा ह्या कुटुंबाचो वडील आमचे मुखार सोंपता पण डॅडीक एटी पळया ताचे लागीं उलया तोंडार इल्लोसो हांसो दिवन आमच्या डॅडीक एटी क्लॅप दिया कम ऑन एवरीवन तालियो व्हेरी नायस आनी आमची मेटिल्डा मोंतेरो सुबीत दिसता ती आज अभिमानान सोंपता आपल्या कुटुंबा खातीर जायतो त्याग सॅक्रिफीस ताणें केला भुरग्यां बाळांक हुस्क्या वयलो मोग दिला लिसांव मिसांव आनी बेसांव अपूर्बायेन तिणें दिवन ह्या कुटुंबाक एक वडील जावन पतीक एक विश्वासी पतीन जावन भुरग्यांक एक खरी आवय जावन मोग तिणें दिला मेटिल्डा बाय ती सुबीत दिसता तुमी इल्ल्यो ताळयो दिल्यार ती सुबीत हसता गिट्ट दोन ताळयो दिया तेका कम ऑन एवरीवन ह्या कुटुंबांत तेगा भुरगीं स्वस्ती आमचे होकलबाय ताका दाव्याक एक उजव्याक एक पार्टनर आसा मोगान ताका तांणी मोग दिवन सांबाळून व्हेला सुष्मिता आनी जीवन अळे हांगासर ती सोंपतात तांकांय एटी गट्ट दोन ताळयो दिवंक विनंती करता जीवन हांगासर आसा सुष्मिता थंयसर आसा सरी न्हू ह्या कार्याक तुमी सर्व मोगान आयल्यात वेळार आयल्यात सर्व कुटुंबादारांक हांव सॅल्यूट म्हणटा ते विग्गी तयार जावन हांगासर पावुल्लीं आसा आनी आमच्या मदेगात वर्काडी फिरकेची सुविगार पावला मनात एक बाप फ्रांसीस क्रास्ता आमच्या मोगाचो पाद्र्या भोव लॉरेटो आसले हे पाद्र्या
हांव लॉरेटोंत थोडे आवदेक थंयसर आसतना ह्या पाद्र्याबाची साळावळ म्हाका आमी थोड्या पाद्र्याबांक लोकांचो पाद्र्याब म्हणून वलावंक शकता आनी त्या एका पट्टेंत उसले आसतना एक पाद्र्याब सोंपता जाल्यार तो आमचो बाप फ्रांसीस शिरताडी आसले ते नित्यादार आसले ते दाळतान तांकां वळखता गणगणीत ताळो तांचो अर्थाबरीत शर्माव अर्थाबरीत मिसाचें बलिदान बाप फ्रांसीस तुमकां आमी मोगान स्वागत म्हणटा तांगेर गिट्ट दोन ताळयो दिया आपल्याक गिट्ट दोन ताळयो फादर संतोष आयला हांगा फादर संतोषाचे फोटो हांवें बॅनरार पळयली ओडोल हांगे बॅनर आसा इस्कालाचें खुशी जाली फादर तुमकांय मेळून फादर संतोष तुमकांय आमी मोगान स्वागत म्हणटा गिट्ट दोन ताळयो तांकांय दिवशाक विनंती आसा वाड्या सुगुरकार श्रीमान जेराल्ड दट्टू वेळार ते आयल्यात हांगा थंयसर आसात पण तांकां गिट्ट दोन ताळयो दिवन मोगान स्वागत करया संभ्रमाच्या वर्तांत तुमी सर्व मोगान हांगासर आयल्यात तुमकां स्वागत करचो वेळ मम्मी आनी डॅडी एटी हांगासर मुखार उमशें संगीत फिरगस गोळी परिशदेचो उपाध्यक्ष नवीन दट्टू हांगासर पावल्यात नवीन सर तुमकांय आमी मोगान स्वागत म्हणटा गिट्ट दोन ताळयो तांकांय आमी दिवया पयलें स्वागत पाठोवंक आसा फिरगस विगाराक सीदा वसा आनी फिरगस विगाराक एक पानपडू दाग दिया फादर तुमी इल्ले उबे रावा तुमचे फोटो काडूंक आमकां फादर फ्रांसिसाक गिट्ट दोन ताळयो दिवया पानपडू दाग दिवन स्वागत करया बाप संतोषाक तुमी पानपडू दाग दिजय वाड्याच्या गुरकाराक आनी नवीन दट्टूकी पानपडू दाग दिजय येस थँक्यू देव बरें करूं या तुमी हांगासर मुखार उमशें सेरेनो तुमकां सगळ्यांकी रोजारियो दट्टू आनी मेटिल्डा बाय हांगा रावन आतां स्वागत करतात पानपडू दाग दितात तांचो स्वागत तुमी आयकचें सोमेस्तांक पान पडूंक उदक आयलें कितें म्हणटात देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू व्हेरी मच तुमी थंयसर दवरयेत स्वस्ती स्टेज वयर वेचून तुवें मम्मी डॅडी आनी जीवन सुश्मिता तुमी हांगा येवन बसचें जैतगी सेरून आमी उबे रावया ह्या कार्याची मागण्या विधी सोलोवन व्हरया भगवंत कुटुंबाक आमच्या मदें आपोवया जेजू मरी जुजे आशिर्वाद घेवया भक्तीन आमी उबे रावया संजेचो वेळ घरांत आमोरीचो वेळ मरी माय घरा येवचो वेळ म्हण आमी पाती येता आमचे उलोवणें बंद करया मोबायलां बंद करया लंब न्ही बगार अर्थाबरीत मागण्या विधी आसा देखून गौरवान शिस्तेन आमी उबे रावया वाड्या सगुरकारा सांगाता कोण पुरात वांजेल आनी बाबर्ताची प्रार्थना वाचतात तुमी सीदा मुखार या हांगा येवचें आनी ही मागण्या विधी तुमी सोलोवन व्हरची सक्कडे या गितां गावची आसात तर देवाचें उतर वाचूंक आसा बाबर्ताची प्रार्थना आसात तुमी सर्व हांगा येवन रावचें भक्तीन आमी मागण्या विधी सुरवात करया स्वस्ती आयतें जालां ताच्या औंकवारी जिविताक पाठ करून लग्न जिविताक विन्सेंट सांगता संस्कार स्वीकार करच्याक आनी ताका देवाची आशिर्वादां मागून आमची मागण्या विधी आतां सुरवात करया निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन हरी घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता हर एक म्हज्या सुख संतोषा सोम्या तुजो सांगात सोता हर एक म्हज्या कष्टांनी दुखा सोम्या तुजो आदार मागता हर एक घडी म्हज्या जिविताची सोम्या तुका हांव दीन वाचता भक्तीन गितां गावन संतोषाची सोम्या तुका हांव वर्णिता समेच्या
बडव्यान मरी एक बरी का बार हडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवी गर्भे संभवले. नमान मरी एक पण बदले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां मिते तुम सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मर्यादा वाचमये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आपले सुमेची साख तुझ्या शब्द फरमणे म्हणजे ते जावं. नमान मरी एक पण बदले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां मिते तुम सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मर्यादा वाचमये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देव सोपूत मनीसा आणि आमच्यामध्ये जियेलो नमान मरी एक पण बदले सुमी तुझे संगाता स्त्रियां मिते तुम सदैव आणि सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू भगवंती मर्यादा वाचमये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचमय आम्हा पुसत विनंती कर क्रिस्तुच्या बसवण्याक आमी फौजोमच्या खातीर मागया येसुम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतलें आमी जाणा जाल्ल्या ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पिताक आणि पवित्र जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पिताक आणि पवित्र जशी आदी तशी आसा आतां सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पिताक आणि पवित्र जशी आदी तशी आता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा केल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सर्गींच्या दयान म्हाका दिलाय तुज्या दबेन म्हजी मूत उजवाडाय म्हाका राग सांबाळ चलय आमेन. या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर्व संध्यांचो उगडास आमी काडून मागणे बेठोवया. सस्नसो विशू दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंकोवन दी समाधानेन ते विशेव घेवन दीत आमेन. आतां आमी देवाचें उतर आयकुंकचें. तो दीस येतना देवाचे रास हे पोरी मनयेत देडयो आपले दिवे घेवन होरेतां मेळून गेल्यो. ताचे पैकी 5 बूद नाचल्यो आनी हेर 5 बुधवत. बूद नाचल्ल्या 5 आपल्या बगलेक दिवे घेतले पूण तेल घेतले ना. पूण बुधवंतांनी दिव्या सांगाता आपल्या कोळसुल्यांनी तेल घेतले. होरेतान घेवन घालाय केल्ल्यान तांकां सकटायन सीम आयली आनी शीक न्हीद पडली. मध्यान राती एक बोब जाली हाळे होरेत आयलो ताका मेळूंक येया. इतले आयकलेस त्यो दडयो उठल्यो आनी आपापले दिवे पेटोवन पडल्यो. तवळ बूद नाचल्यो बुधवंता लागीं म्हणाल्यो तुमचे लागीं आसलेल्या तेलांचे आमकां इल्ले दिया. आमचे दिवे पलवतात. पूण बुधवंतांनी तांकां जाप दिवन म्हळें आमकां आनी तुमकां म्हणटना तेल पावना जायत. तुमी विकतेल्या चडशी वचून मोला घेवचेच बरें. आनी ती मोला घेवंक म्हूण गेल्ल्या वेळार होरेत आयलोसू आनी आयतो आसल्यो देडयो तांचे सांगाता लग्न साला भितर सरल्यो आनी दरवटो धंपलो. थोड्या वेळान उरिल्ल्यो 5 देडयो येवन पावल्यो आनी सायबा सायबा आमकां दार उक्ते कर म्हणू लागल्यो. पूण ताणें भितर तांव जाप दिवन म्हळें ना जायना तुमी कोण म्हूण हांव नेना. देखून जागृत रावा कित्याक तो दीस आनी ती घडी खंयची म्हूण तुमी नेनात. सर्वेस्पराचे उतार. देवाचे उडोपकार ह्या उतरांचेर आमी नियाळ आयकुया. बाप संतोष अंचेतांव. एक घडी बरोबरचे मोगाचनो आमी पावशिल्ल्या दिसांनी आमी आसा. पावस येता आनी आमच्या भोंवतणी थोडी बदलावन पळयता. जावं पुरो तोटांनी वा गाद्यांनी वा गुड्यांनी सगळ्यांनी 5वे रंग आमी पळयता. तशेंच हांगासर ह्या हॉलांदी आमी तुमी 5वे वस्तूर नेसरले आमकां पळोवंक मेळटा. 5वे संकेत जावन आसा समृद्धी आनी स्वस्ती. तुजो नांवाचे अर्थी प्रॉस्परस समृद्धी. आनी आज तुज्या रसाचो संभ्रम तुज्या लग्नाच्या जिवितांनी आमी सकट आशेता समृद्धी. तुज्या लग्नाचें जिवीत सुख संतोशाचें जावचें म्हूण. देवाच्या उतारी आमकां हेंच सांगता. लग्नाचें जिवीत म्हणटा आसतना बुकसाणे मोग आनी सोंसणीकाय ही 3 संगती तुज्या लग्नाच्या जिवितान आसल्या वेळार खंडीत जावन कुटुंबाचें जिवीत तें समृद्धी जावंक पावतलें. कितें तूं आशेताय तें सकट तुज्या लग्ना जिवितांत तुका अणभव करूंक फावो जातलें. लग्नाचें जिवीत जिवच्याक
तुजी आवय बापाय तुका आदर्श जावन आसात आनी मळगडी आदर्श जावन आसात. जिवितांत कश्ट येता आसतना कशें तुज्या आवय बापायनी सगळे कश्ट ते सोसून एक यशस्वी लग्न जिवीत ते जियेल्यात, तशेंच तुकाय असलें एक लग्न जिवीत जियोंक साथ जातलें. देखून हांगासर जमो जाल्यार आमी सर विगार आनी सक्कड सैरींदेरी तुज्या लग्नाच्या जिवितांत समृद्धी आशेतांव, बरें आशेतांव, सर्वेस्पर देव तुका आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी बरोवन दी. उबी रावया, आमची मागणी बापा थंय आमी उबारया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या मुखेल्याने लग्नाचो बेस स्वीकार करच्या जोड्या देवाचो मोग शिकोवंक तांकां तूं तुज्या दैवीक मोगान बरमोन मागता हांव. बापा, आमचे प्रार्थन आयक. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, ह्या होकलेक तूं कुरपेन बर आनी ताची लग्नाची जिणी सुकळ कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, स्वस्तीचे आवय बापयक आणि ताच्या कुटुंबांच्या संद्यांक तुझ्या आशिर्वादांनी बरमण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगला बापा, ह्या कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर संध्याचो ससनाचो विशय दी म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगळा बापा, परवा संभ्रमचे लग्नाचे कार्यक्रम तुझे कुरपेन यशस्वी कर म्हूण मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. मोगाळा बापा, ह्या वडाच्या मुखेल्याने आणि सर कुटुंबाने आदर्श क्रिस्तांवची नीती येवंक तुझे लागीं मागता. बापा आमचे प्रार्थन आयक. सर आमची मागणी ते सवा स्वस्ती आनी ताचें सगळें जिवीत सर्वेस्पराच्या कुरपेन भरलेलें जावं दी म्हूण मागून सुमयान शिकयल्लें प्रार्थना सांगात आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाम पवित्र, तुझे राज समका येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. प्रार्थया. सर्गेंच्या बहुदयाळ बापा, तुज्या सर्व आशिर्वादां पासून तुका आमी अर्गां दित हांव दिनवासांव. तूं जावन आसाय सर्व आशिर्वादांची झर आनी आयच्या दिसा प्रत्येक तरान आज ह्या भुरग्याक पुसच्या रोसा मरिफांत सर्गींची आशिर्वादां स्वस्तेचेर घालूंक तूं कुशी व्हरताय. ताणें स्विकार करूंक लग्नाचें जिवीत सुफळपणी जियोवच्याक, मोगान आनी मायपासान तें सांबाळून व्हरच्याक आनी बोगसाण्यान आनी सोडदोडीन तें घट करच्याक सर्गेंच्या बहुदयाळ बापा तुजी सर्गींची आशिर्वादां ह्या भुरग्याचेर घाल. आपल्या पती संगता सदांच मोगान जियोंक आनी कुटुंबाच्या सर्व संगतींक संगतपणांत तांणी तें खांद मारूंक आनी ह्या मरिफात बरी भाग्यवंत कुटुंबाची तांणी अरम करूंक जियोंक आनी सांबाळूंक तांकां तुज्या आशिर्वादान भर. आनी ह्या रोसाच्या संभ्रमार सगळें कुटुंब संतोश पडीत आसा. ताचें आवय बापूय, भाव आनी भयण, कुटुंबादारां, काजीन सरयेकलें संतोश बरयत आसात. ह्या कुटुंबाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. कुटुंबा जिविताचें मान घण व्हंकल धरूंक, कुटुंबा जिविताचें मावल्यां आपल्या कुटुंबांनी जियोंक आमकां सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान भर. प्रत्येक तरान ह्या संभ्रमाक हाजीर जाल्ल्या सुमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या भुरग्याक प्रत्येक तरान बरें शिकप दिवन, जल्म दिवन, बरें शिकप दिवन, बऱ्या भविश्याक पावयल्ल्या आवय बापायक आनी बरें सांगत दिल्ल्या ताच्या भावांनी भयणीचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ह्या संभ्रमाक जायते मेहनत तांणी काडल्या, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. आनी ह्या संभ्रमाच्या अखेरीक स्विकार करूंक वेच्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. हें जेवण तयार केल्ल्या कुटुंबाचेर संगताच स्विकार करच्या सुमेस्तांक तुज्या आशिर्वादान भर. हें जेवण आमच्या कुडी गटाय मतीक समाधान आनी कुटुंबा जिविताची मावल्यां जियोंक आमकां आदार, बळ आनी गटाय दिवं. हें आमी मागता तुज्या मोगाळ पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमचे सवय आनी आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मुरये क्रिस्ता माये, तूं आमची माय सर्गी, उलो मारता माये,
आमी तुजी भुरगीं तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता विघ्नान वारान सुखा दुखान माय तुजो आदार मागता मुळये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो मारताव माये आमी तुजी भुरगीं मोगाळ पुता सोवे आमकां मुडी आशिर्वाद दिव आमकां जेजूच्या पवित्र काळजा भुरग्यांक तुज्या दी तुजो आशिर्वाद भलायकेचे माये वलांकणी सायबिनी आम्हा पासोत विनंती कर बेगीन कुर्साचेर सुचे करवे, क्रमे वर देवाराम आमकां कामशे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. फ्रिगस विगारांनी आमकां आशिर्वादांनी भरला बाप संतोशान अर्था बरीत एक संदेश देवाच्या उतरांचेर दिला कुटुंबांतर सकड मुखाऱ्या जीवन सुश्मिता मुखाऱ्या पदऱ्या बासांक आतां एक तस्वीर काडूंक आसा रावा सायडीक रावा खबर आयला नवी सैरी पावल्यांत म्हणून नांतगी तांकां येठी मुखार आपण येतात गी येस हांगासर आपण हाडा नवी सैरी सीदा एंट्रन्सा लागीं येवंक दीत एंट्रन्सा लागीं कर्याची वर्था बरीत मागण्या विधी सोलून वेली ಈ ಒಂದು ರೋಸ್ ಸಮಾರಂಭದಲ್ಲಿ ನಮ್ಮ ಜೊತೆ ಪಾವೂರು ಚರ್ಚಿನ ಧರ್ಮಗುರುಗಳು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ವಂದನೀಯ ಫಾದರ್ ಸೆಬಾಸ್ಟಿನ್ ಕೆಸಿ, ಫಾದರ್ ಮ್ಯಾನ್ವೆಲ್, ದಯವಿಟ್ಟು ಇಬ್ಬರು ಧರ್ಮಗುರುಗಳನ್ನು ಆತ್ಮೀಯವಾಗಿ ವೇದಿಕೆಗೆ ನಾವು ಸ್ವಾಗತಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಫಾದರ್ ಸೆಬಾಸ್ಟಿನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಫಾದರ್ ಮ್ಯಾನ್ವೆಲ್, please kindly come forward, fathers, to give your choicest blessings to our bride Swasti. Father Sebastian and Father Manuel to please come forward. ದಯವಿಟ್ಟು ಮುಂದೆ ಬಂದು ನಮ್ಮ ವಧುವಿಗೆ ಒಂದು ಆಶೀರ್ವಾದವನ್ನು ತಾವು ನೀಡಬೇಕಾಗಿ ತಮ್ಮಲ್ಲಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. Fathers, please come forward. We'll have one photo. Sereno, आमची नवीन सैरी पावल्यांगी, जीवन पावल्यांगी नवीन सैरी तयार आसात गी? तांकां इथे आमी स्वागत करूंक आसा. तयार आसात गी? पळोवन या फस्ट. तयार आसात गी? पळोवन या. जीवन रेडी आहात गी? पळोवन येची. ओके, आमच्या मदेगात स्नेहालया संस्थेचे ब्रदर जोसेफ हांगासर पावल्यात. सांगतास तांचे स्टाफ आसात गी? फादर ब्रदर जोसेफ आयल्यात गी हांगा स्नेहालयातावन? ना, मागीर येतले. सेरून आमच्या नव्या सैऱ्यांक आमी आतां स्वागत करया. नवी सैरी तुमी फुडें येवंकशें. आमची मम्मी आनी डॅडी पानपडुदा काणयोन सीदा एंट्री लागीं वसा, एंट्री लागीं वसा. आणि आमच्या नव्या सैऱ्यांक आमी थंयसर मोगान स्वागत करूंक आयती जावया. स्वस्तीच्या रोसा संभ्रमाक मोगार नाडतावन
नवरो बाबा विन्सेंटाचें कुटुंब येवन पावलां आनी तांकां आमी मोगान स्वागत करता. Let us welcome new relatives, in-laws family of our bride Swasti. नव्या सैऱ्यांक आमी आतां सालाक आपोवणें दिता आनी मोगान तांकां हांगासर मुखार आपयता. नव्या सैऱ्यांक मनान गौरवान संतोषान वेदीक आपोवचो वेळ आसा, स्वागत करचो वांटो आसा. नव्या सैऱ्यांक आमी आतां फुडें आपयता, गौरव दिता, पानपड उदक तांकां दिवन ह्या मटवाक येवकार मागता. पावली आमची नवी सैरी. नव्या सैऱ्यांक ह्या वेदीक आतां आपोवचो वेळ. ಎಲ್ಲ ವರನ ಕುಟುಂಬಸ್ಥರನ್ನ ಇದೀಗ ಗೌರವದಿಂದ ವೇದಿಕೆಗೆ ಸ್ವಾಗತಿಸುವಂತ ಸಮಯ. नवी सैरी तुम्ही मुखार येवचे. स्वस्तीची मम्मी आणि पप्पा तांकां वाट दाखोवन मुखार या, तांकां काणयोन तुम्ही मुखार येवचे. उबे रावया. नव्या सैऱ्यांक मटवाक मोगाचो स्वागत करया. ताळयो. Mukara, novi seri sida mukara, anga. Mukara, sida mukara. Anga saram. Sida, sekko novi seri. Illa shotali yodiya danga. Anga ram. Eneya. Thank you. Novia seri no, tumka आमी परत एक बेटी मोगाचो स्वागत पाठयता. आमचे बेसांवाचें कार्य आमच्या सगळ्यांनी बेसांव दिवन मुख दिलां. तुमचें एक बेसांव आमकां मोलादीक. आमच्या अकोलबाई तुमकां पळोवन रावता. सीदा येया, व्हंकलेक एक बेसांव दिया, मागीर एक ग्रूप फोटो काडया. मुखार या. आमचें नेक्स्ट कार्य कुवाळो आनी नारळ बेच्चें. देखून म्हाका इल्ले काजिन्स तरणाटे थंयतान आल्ली वरवीं पुरा हाडूंक गेल्ले हेल्प करीचे. जीवन तुजें एक मुखेलपण जाय आमकां. थंय नारळ आदाळो कान्ने पुरा रेडी आसा, तें हाडून दवरूंक हांगा. पुरा इल्लें हेल्प करा पळया. कजिन्स पुरा मुखार या. ऑल यंगस्टर्स कम फॉरवर्ड क्विकली. आमची नवी सैरी मोगान हांगासर पावल्या. नव्या सैऱ्यां पैकी एकली धर्म भयण दिसता म्हाका. सिस्टरीचें नांव कितें? सिस्टर लवीना. प्रतिकेट मोगान इटी ताळयो दिवन स्वागत करया हांगा आमी. सिस्टर लवीना हांगासर आयल्या. उरल्यांची वळख हांव मागीर करून दिता तुमकां, पूण हांगासर एक तस्वीर एक रावचें. नव्या सैऱ्यांक मोगान मनान प्रत्येक बेटी ह्या कार्याक स्वागत आमी म्हणटा. सर्व नवी सैरी ही मुखली बसकां पुरो तुमच्या खातीर. सीदा मुखार येवन बसा. हांगा या. सकड नवी सैरी हांगासर तुमी येवन बसचें. बरें. सर न्हू, पयले मांद्री हाडया. मांद्री आसा थंय. पयले मांद्री हाडा पळय. येस. आं. मम्मी डॅडी तुमी तयार जायचे. मुखार येवचे. मम्मी डॅडी, स्वस्तीची मम्मी डॅडा हांगासर तुमी तयार येवचे. बपल्याच्या आनी मावळ्याच्या कुटुंबाक हांव मोगान हांगासर मुखार आपयता. बपल्याची फॅमिली आनी मावळ्यांची फॅमिली तुमी मुखार येवचे. श्रीमान बॅप्टिस्ट डिसोजा, एलियास डिसोजा, आयझाक डिसोजा. खंय आत तेग बाप्पू खंय आत? मुखार या. ह्या सायडीक रावा. पप्पाच्या सायडीक रावा. येणे डॅडीच्या सायडीक. दोग मावळे आसात, फेलिक्स मोंतेरो आनी सिप्रियन मोंतेरो. खंय आसात? मुखार या. मम्मीच्या सायडीक रावचें. या पयलें एक नार्ल आनी कोयतोल हाडया. नार्ल आनी कोयतोल हांगा हाडया. येस. माम हांगा रावा. नार्ल आनी कोयतोल डॅडी कडेन दिया. रोजारियो दट्टुडे दिया. डॅडी कडेन दिया. डॅडी मागीर तांकां दिता सुबीत रितीन. आं. तें भोवून व्हंकलेडे, व्हंकलबाय स्वस्ती. हांगा हांगा हांगा. आं. आनी आतां सैऱ्यानो, दैजांक आमी मान दिवंक आसा. ह्या कुटुंबांतले सोसा केले दैजी. ते एक जण बापले बरे सुबीत दिसतात. पळया, पुडवे मणी सोंपता, शर्ट मणी दिसता, शॉल मणी बारी अपूर्बॅन जिग्ग दिसता. आनी आतां बापल्यांच्या हातांत आमी एटी नार्ल तेगांयच्या हातांत दिता.
पयलें ती बॅप्टिस्ट द तुज्या हातान दी आपल्या यजमान दी तशें तें पळया आं आतां मगान डॅडी काणगे आनी तिशीन तान तशें व्हेरी गूड आनी एटी तिशीन वसा पळया आनी एक बाप्पूच्या हातान दिया व्हेरी नायस आनी आतां बॅप्टिस्ट डिसोजा कोण मुखार या इल्लें मुखार या आनी तुमी हांगा रावून सोबीत एक स्माईल दिजें बारी बरें तुमचें हांसो बारी सोबीत बॅप्टिस्ट बाप्पूचें उदक हांगा पडायचें वळीन थंय जायचें तुमी तांकां पळयचें ताळयो दिजे क्लॅप येस सुपर थँक यू बॅप्टिस्ट खंय तुले टिशन दिताय की वळी येटी सगळ्यांक कित्याक घेजो तुवें आतां अशें तशें व्हेरी गूड हांगा ओकलेच्या सायडीक घेजो तुवें उकल बायले मुखार या मा येस व्हेरी गूड पण ताळयो दिया पण आमच्या बाप्पू गेटी गिट्ट ताळयो दिया व्हेरी गूड आनी एक बाप्पुडे दी पण वळी त्या बाप्पुडे दी येटी वळी दी कणगे बाप्पू दोनी ताचे रित दी बाप्पू मुखार येता तुजे एकटो फोटो काडूंक बॅप्टिस्ट बाप्पू तिशीन हांगा व्हेरी गूड येस हांगा रावा स्वस्तिल्ले स्माईल करीजे तुवें तशें व्हेरी गूड या बाप्पू क्लॅप दिजे तुमी खंय ताळयो आनी एक बाप्पू मुखार ये पळया वळींक काणगे तुज्या हातान येस ताचेडे दी सगळ्यांकी टॉर्च घाल्ले बरी जायचे आतां तशें व्हेरी गूड ताळयो क्लॅप एवरी वन देव बरें करूं आनी हांगासर आमी मुखार आपण हाडटा कुवाळो खंय आसा मुखार हाडा पळया आमच्या मेटिल्डा बायाच्या हातान दिजे तुमी आतां कुवाळो मम्मीच्या हातान राव आदाळो येस व्हेरी गूड मम्मीन आतां मगान मामाक दिजे हांगासर दोग जाण माम आसा एक एकल्यांक दी पळया फेलिक्स मोंतेरो आनी सिप्रियन मोंतेरो दिया तांचे डेटीन दिया थोडारी स्माईल किया व्हेरी गूड आनी एटी आनी एका मामाडे दिया पळया मुखार आमचें सिप्रियन मोंतेरो हांगासर आदाळाचेर बसोजे तुवें जायत गी पांय तिशी निशीन नाका सायडीक तूं बसया पांय तिशी निशीन गेल्यार आतां लुंगी 2 भाग जाता मागीर थंय पळया ताळयो दिया पळया तांगेडे गट्ट 2 ताळयो दिया मावळो कुवाळो शिंता येस हे ठिकाणी घे आतां थंय पळया म्हणजे चूर तेल पोडू पर्पलू येस व्हेरी गूड आनी एक मामाक बशयत गी जाता की 2 कुडके करूं जाता की तांचे कडेन दिया पळया जाता की बशयत गी बशयत ओके थंय पळया तांगेडे गट्ट ताळयो दिया पळया गट्ट ताळयो दिया येस थँक्यू तांगेडे गट्ट ताळयो दिजे सगळ्यांनी व्हेरी गुड देव बरें करूं आनी हांगासर 2 कान्ने मुखार हाडया पुरो 2 कान्ने तुमी मुखार हाडचे कुवाळ्याचे कुडके सीद सायडीक व्हरया माम उठयेत तुमी जायत घे सेरनो हांगासर आतां नार्ल कंची रीत आमी सोलून व्हरता देखून हांगासर आमचे लागीं वळी आसात एक वळें आमच्या डॅडी कडेन जायत गी आनी एक वळें आमच्या मम्मी कडेन दिवंक आसा या हांगा आसूं दी कुटुंबादारां परत तुमी तयार जायचे पयले मम्मी आनी डॅडी नार्ल कंतात उपरांत हांव व्हंकलेच्या देडयांक मुखार आपयतां ब्रायड्स मेड्स तुमी रेडी जावचें कित्याक तुमकां आमी पयलें भितर धाडटा मम्मी त्या कन्यार बस पळया डॅडी या कन्यार बसा सोबीत एक स्माईल दिया जन्मद जोडी ಅವರನ್ನು ನೋಡಿ ಚಪ್ಪಾಳೆ ನೀಡಿ ತಾಳಿಯು ದಿಯಾ नरलाची बोली जरून बेतात ओगणाची तळी बोरून येतात थँक यू जीवन एंड सुष्मिता मुखार जरून बेतात ओगणाची तळी बोरून येतात उसायेचे मळप माटो loving brother and loving sister with a beautiful smile thank you
आमच्या स्वस्तीची कितल्यो देडयो आसात ब्राइड्समेड्स बसूंक 6 जाणां कियान मात तुमी 6 ब्राइड्समेड्स पार्टनर जावन येजे तुमचे ಒಟ್ಟಿಗೆ एक जोडी जाय आमकां विग्या फास्ट या तुमकां फस्ट चान्स आतां कन्यार बसून इल्लो नार्ल कांतो मुखार हांगासर दोगां आयलीं आमची बसा पुता व्हेरी गुड एकले शिंतान एकले ती शिंतान आमचे देडयो तो तांगे गिट्ट ताळयो दिजे पाप तुमी ताळयो दिजे ओके थँक यू ओ ते रावा वसनाकात ते रावा नेक्स्ट थँक यू नेक्स्ट थँक यू स्वस्तीन सीदा मुखार उंशे हंगे पुण्या आमच्या देडयो ಒಟ್ಟಿಗೆ फोटो काडन तुका भितर धाडया तूं ड्रेस चेंज करून रेडी रावल्या जालें ऑल ब्राइड्समेड्स कम हियर क्विकली फास्ट 3 members right 3 members left लगी रावा येस एकले शिंताने येस व्हेरी गुड आमच्या देडयान सांगता होकल बायचे एक मोगाची तस्वीर तांची एक मुठवी नांवां जाणा जावी आमी आमचो देडयो तुजें नांव सांगून तुमचें तुमी फुल नांव Vilsita Montero. वेन्सिटा मोंतेरो Ania Rachel D'Souza. Ania Rachel D'Souza निश्विता मोंतेरो निश्विता मोंतेरो Ansi Rachel D'Souza. Ansi Rachel D'Souza very good आणि एकली Samantha D'Souza. Samantha D'Souza Amita Montero. अमिता मोंतेरो पण तांगे गिट्ट ताळयो दितात गे तुमी गिट्ट ताळयो दितात तुमकां 5 minutes पुरो म्हणून चिंता रेडी जावन नाही 5 minutes क्विकली आपण वरा होकलेक आनी बेगीन ड्रेस चेंज करून रेडी रावा आमी नार्ल कांचे कार्य मुखार सून व्हरता वसा तुमी आपण वर येत पुरा आतां लेडीज जेंट्स फॅमिलीची तुमी आतां नार्ल कांतो घेवंक आसा पार्टनर जोडी आसात जाल्यार तुमच्या जोडये ಒಟ್ಟು घेया पार्टनर ಒಟ್ಟು घेया अंकल आंटी बप्पू मावशी माम मामी पोदोन मोदोन सैरीन दैरीन उठा ये फास्ट या हांगासर बापले आसा मावळे आसा तांचे यजमान्यो आसा जाल्यार पयलें येया एकलो ती शिंतान एकलो शिंतान बसा वेगी या मात्र वेळ करनाकात सीदा येवचें फास्ट Yeah, बाकी चल्ली फास्ट विग्या बाकी चल्ली मुखार या
फुलाबाई कितें तुजी सोबाय मोगारपणी पोटशी जाल्यार जाता तुजो राय चल रे तूं चल हांगा तोंड चडती चरबेलाय कळेंच तुका पळयताना पेंगडां देता वाय ये फुलाबाई कितें तुजी सोबाय मोगारपणी पोटशी जाल्यार जाता तुजो राय चल रे तूं चल हांगा तोंड चडती चरबेलाय कळेंच तुका पळयताना पेंगडां देता वाय तुझे पेंकड कितले रुंद तू पळोवंक जितले चंद म्हजे दोळे जातात मंद मंडो आसा तरी पूण मायाक जाला मेंद तुझ्या पेंकडा पडूंक पेट तुका हांगर मांडला दाट म्हाका दाखय नाका बोट फुलांच्या निबान म्हाका करी नाका माट ये फुलाबाई कितें तुजी सोबाय मोगारपणी पोटशी जाल्यार जाता तुजो राय चल रे तूं चल हांगा तोंड चडती चरबेलाय करेंच तुका पळय देव बरें करूं अंकल आनी पाटी वशें जायत गी जेंट्स पाटी वसा लेडीज लग्गे आपल्या लेडीज पुरा स्त्रियो लग्गे या आमगे एक दोगां नवी सैरील्लो नार्ल कांतूंक जाय पळय कोणाक धाडया आमी हांगे एक दोगां दिसतात म्हाका तांकां धाडया आपण हाडया मुखार आपल्या दोगांय नार्ल कांतूंक नव्या सैऱ्यां पैकी दोगां इल्लीं बसा एकली त्या कन्या वयर एकली ह्या कन्या वयर आमचो वाड्याच्या तोड्यांक आमी दोगांक अवकाश करून दिता दोगां वाड्या घरां आसात गे हांगा वाड्या घरां दोगां कोणी आसात गी जराल्ड दट्टू वाड्या सुगुरकाराम खंय आसा तुमचे वाटू कोणी एकलो जाय आमकां तुमी येचे तुमकां एक गौरव आसा मुखार येचे कोणी जाता स्त्री जाता दादलोय जाता कोणी आमच्या नव्या सैऱ्यांक गिट्ट ताळयो दिजे तुमी पाप ती मगा नार्ल कांतूंक आयली वाड्यासू गुरकाराम आयला कोणी आनी एकली वाड्या घरां आसात गे हांगा कोणी एकली तांच्या सांगाता येबियेत तुमी कोणी आसा जाल्यार तुमकां एक अवकाश करून दिता नातल्यार तुमी बसयेत वन्ना जरी दट्ट तुमी बसा पण आमच्या वाड्याच्या गुरकारामा गेटी गट्ट दोन ताळयो दिया आपल्याक गट्ट दोन ताळयो दिवया तांकां एक आमी मोगान वांटो दिता बसयेत तोंदरे ना सैरनो नार्ल अपूर्बायन आमी कांतला आनी आतां सर्व स्त्रियां बराबर वो नार्ल तुमच्या समोर आमची यजमान बाय अपूर्बायन पिळता जरी दट्टू तुका देव बरें करूं पण यजमान बायेच्या हातांत तो सकड नार्ल इल्लो मुखार हाडटात गी हांगा घाला आपल्या हातून घाला इल्लेशें लग्गे आपल्या लेडीज इल्लेशें लग्गे या कुटुंबादारां इल्लेशें लग्गे या आनी हांगासर आतां सर्व स्त्रियां बराबर आमी आतां सबायेन स्वस्तीच्या रोसाच्या संभ्रमाक संकेतीक रितीन इल्लोसो नारलाचो रोस तयार करता कुटुंबाची लेडीज स्त्रियो एकतले कपडां घाल्लीं कोण आसात पळय तुमी पुराय हेटे मुखार येचे एकतले कपडां घाल्लीं लेडीज तुमी हेटे मुखार म्हणचे स्टेज खाली करया मुखार या सुपर सैरनो आमची मेटिल्डा बाय कशी दिसता तुमकां तुमी न्हिदले आहात गे म्हणून सैरन इल्ली जाप दिया आमची मम्मी कशी दिसता मेटिल्डा बाय कशी दिसता सुबी दिसता गी म्हणनातल्यार नेट दाखया पण अशें दाखया सुबी दिसता न्हय गे वय आतां तिच्या हातांत सोबायेन आमचो नार्ल पिळसो वांटो सदर करता तुमी पूर आमच्या मम्मी कितें पळयलें तीळन पळया तिका पळया सोबीत रितीन आनी आतां मेटिल्डा बाय वयरतान इल्लोसो नार्ल पिळता तुमकां तो दिसता तर ताळयो दिवच्याक विनंती करता क्लॅप
आय शाबास व्हेरी गुड थँक्यू देव बरें करूं आमची 7 वाटल्यो दवरल्यात 7 वाटल्यो थंयसर आसात यजमान बाय आपणोर पळया मम्मी सगळ्यांक आपणोर कोणाक परत वाटली दिवंक तांकां आपण वर्षे या वेदी खाली करया बेग्गी मुखार या येस सेरेनो थोड्याच घडयांनी स्वस्तीचो रोसाचो संभ्रम हांगासर सुरू जाता रोसाचें सौक मुखार हाडटा आनी हांगासर रोसाची तयाराय करता आमच्या मोगारनाडची नवी सैरी पावल्यात तुमी वेळार आयल्यात तुमचेर एक 2 शब्द उलयता तुमची एक ल्हानशी वळख जायची आमकां काय इतलेंत तुमचें नांव मागीर नवऱ्याक कालें जातात तुमी म्हणून अंकल जाल्यार अंकल आंटी जाल्यार आंटी काही गुत्तू नातल्यार खाजीनी म्हण येत गुत्तू ना म्हाका जायत हांव सिस्टरीतान सुरू करता सिस्टर तुमी बसोनी सांगिये तोंदरे ना तुमचें नांव सांगलें तुमी सिस्टर लवीना गे सिस्टर लवीना आमच्या नवऱ्याक कालें जातात तुमी आळे नवऱ्याची आकय सिस्टर आयल्या आमच्या सैऱ्यांक खुशी जावं ना थाळयो दिया व्हेरी गुड आनी एकलो आमचो सोबीत मानेस्त बसला हांगा तुजें नांव कितें वॉल्टर डिसोजा विन्सी कालें जाताय बाप्पू बाप्पू व्हेरी गुड ताळयो दिजे तुमी कम ऑन एवरीवन ओके आनी एकलो मानेस्त बसला हांगा वलेरियन डिसोजा वॉल्टर डिसोजा वलेरियन डिसोजा आमच्या नवऱ्याचो पप्पा तुवें उबे रावचें आळे इसारतले आतां अम्मेर वल्लेर म्हणून आळे अम्मेर नवऱ्याचो बापय वो जायते काही म्हणजे मोगार नाड सांत मारी गेल्यार वो दिसल्यार व्हडल्या फेस्ता दिसा ताचेर एक उलया तूं पोर मंजेश्वर आयिल्लोय म्हणून देव बरें करूं वल्ली दट्टू सर तुमचें नांव हांव जॉकिम डिसोजा जोकिम डिसोजा बापल्या नवऱ्याचो बाप्पू व्हेरी गुड थँक्यू देव बरें करूं बसोनी सांगिये तोंदरे ना तुमचें नांव सिसिलिया डिसोजा सिसिलिया डिसोजा मावशी नवऱ्याची मावशी सिसिलिया बारी बरें नांव म्हाका बारी मोगाचें तें म्हज्या आवयचें नांव सिसिलिया जायते गे थँक्यू देव बरें करूं बाय तुजें नांव स्टेल्ला डिसोजा हांव स्वस्तीच्या मिल्लाची भयण स्वस्तीची गी विन्सेंट स्वस्तीच्या मदर इन लॉची भयण स्वस्ती म्हळ्यार आमच्या व्हंकल न्ही विन्सीची मावशी जाता संबंधान मदर इन लॉची बहीण उकलेच्या व्हेरी गुड उकलेच्या मदर इन लॉ म्हळ्यार कळ्ळें तुमकां म्हाका आतां कळ्ळें वय आमच्या मम्मीची बहीण न्ही गे सिंपल विन्सीच्या आवयची बहीण मावशी तूं बारी अशें जेवली गे म्हणून वय ओके येस सर तुमचें नांव मार्क डिसोजा बापल्या मार्क डिसोजा बाप्पू बाप्पू म्हूण करेक्ट कळटा तेका फेस कट पळयतना ते कळटा आनी एकलें आसा हांगा बारी सोबीत वायलेट डिसोजा वायलेट डिसोजा आनी होकले नवऱ्याचे व्हडलें बाय आमचे मोगाचें तें आमचे आयसव्या मतान सळावळ ताका पळोवन खुशी जाली म्हाका ताळयो दिया वायलेट आयलां आमचें बाय तुजें नांव म्हजें नांव शालेट डिसोजा वायलेट आनी शालेट विन्सीची बाय बाय ताळयो दिजे ती काय कम ऑन एवरीवन रोहन मतायस नवऱ्याचो भाऊजी रोहन मथायस नवऱ्याचो भाऊजी बंदरू तुम्ही मावा बंदरू म्हणटा येऊन आता गट्ट म्हणा बंदरू बाबा बंदरू सर तुमचें नांव हेनरी डिसोजा नवऱ्याचो बाप्पू पुरा जेंटलमॅन म्हणटात बरें सोंपतात तुमचें नांव सिंथिया डिसोजा हांव विन्सीची मावशी सिंथिया मावशी पण तागे गट्ट ताळयो दिया हांवें केदाळ ह्या टायमार तूं वळख करची ह्या टायमार दुसरें कांय करूंक जायना तें हांवें रेडी जावन आसा थंय रोस वत्ते आसात दुसरें कालें करचें देखून आमची एक वळख केली हांवें तुमची वळख करया म्हण आसा पूण इतल्या जाणां पावतना फाल्यां सकाळीं जाता घेवन हांव देखून तुमची हांगा तो वळख करता आमच्या नव्या सैऱ्यांक तोंदरे दिवनात म्हूण चिंता हांवें पूण तुमी बऱ्यान वळख केली पण तागे गट्ट ताळयो दिया आपल्याक गट्ट ताळयो दिया दोनूच संगती हांव तुमच्या लागीं उलयतां मागीर हांव भायर सरता मुखल्या रोसाच्या वांट्याक पांय तेंकता कोणाचो रोस कोणाच्या रोसाक आयल्या सैऱ्यान उलयचे तुमी आतां कोणाच्या रोसाक आयल्यात स्वस्तीच्या
देखील कोणाक रोस पुसचो आळे हें डावटा आमकां आतां आयिल्ल्या कोणाच्या रोसाक स्वस्तीच्या देखून रोस कोणा पुसीजे स्वस्ती कोणाच्या रोसाक आयिल्ल्या हांव पळय ताका रोस पुसल्यार बरो आनी तेगा इशिंतान बसतात आनी तेगा तिशिंतान बसतात तांकां रोस पुसूंक ना रोसा शिवाय अखेरी किल्लेशे तांचे सोबाई दोडती करची थोडी संगती आसात तें सोडून दुसरे खंयचेय मेळे मेळोवच्यो वस्तू हाडिनाकात मेळे मेळोवच्यो वस्तू दयकर हाडिनाका अखेरे किल्ले काजिन्सान इल्लीशी तांची इल्लीशी मनोरंजनाच्यो संगत्यो दवरल्यात पूण मेळे मेळोवच्यो न्हय त्यो इल्ली तरकारी पुराण न्हयल्यान ते पूण तें सोडल्यार दुसरे मेळे मेळोवच्यो वस्तू दयकर मुखार हाडूंक ना रोस पुस्सोगी रोस वचचो म्हजो ताळो आयकता गी भायर आयल्यांक आयकता रोस पुस्सोगी रोस वचचो पुस्सो न्हय गे रोस पुशया सगळ्यांनी रोस वतल्यार रोस विग्गी खाली जाता देखून रोस जाता तितले जाणांनी पुस्सो पुसून आमच्या होकलेक आमी बरें मागसो आमच्या मदें स्नेहालय संस्थेचे ब्रदर जोसेफ आयल्यात ओडोलेटी हांवें सांगलें म्हाका गुत्तू न्हू कोणेंगी सांगलें ब्रदर जोसेफ पावलो म्हणून देखून हांवें तुमकां मुखार या म्हळें मागीर पळयतना तुमी दिसोंक ना म्हाका ब्रदर जोसेफ हांगासर आसा ब्रदर जोसेफा बरी जावंक आमकां मस्त कश्ट जावचें ना तें इट्स नॉट सो इजी जॉब पूण ब्रदर जोसेफा बरी एक प्रयत्न करचें हांव पळय एक ल्हानशें मट्टार आनी तें काम करनासात आनी आमच्या समर्थेंत असो एक व्यक्ती आसा म्हणून सांगूंक आमकां अभिमान एकला जानेवारी उरलेर म्हणून सांगूंक आमकां अभिमान तांच्या वर्धान जायतो बरो वावर जाला आमी स्नेहालय संस्थ्याक हांगासर आसलेल्या थोड्यांनी भेट दिली आसतली हांव गेलां जायते फावटी तांच्या थोड्या बऱ्या फाल्यांत तांणी म्हजो उडास दवरला आनी जायते जण थंयसर आश्रय घेवन आसात आनी त्या सर्वांची सेवा साकरी करची तितलें एका सुलाभेशें काम न्ही तांची मोगाची पतीन हांगासर आयल्या आनी स्टाफां आसात ही स्टाफां बारी एक मोलादीक द शायनींग स्टार्स ब्रदर जोसेफ कितलो एक सेवेचो मुखेलपणाचो व्यक्ती गी ताच्या की एक दोड्यावांच्यान तिनच आसात आनी ते संस्थो आज चलते आसा आमची गरज आसा देखून आमकां तांचे बरी जावचें ना पूण तांच्या वांट्यांत आमचो इल्लोसो सहकार खंडीत आमी दिवयेत तुमच्या बरें फालें कांय जिवितान जाता आसतना बर्थडेज मिसां वा कितेंय आमी थंयसर इल्लोसो उडास दवरयेत आनी ताच्या बऱ्यापणांत वांटो घेवेन ब्रदर जोसेफ तुमकां आमी स्वागत म्हणटा पण तांचे गिट्ट दोन ताळयो दिवया आमी तांची मगाची पतीन हांगासर आयल्या तांच्या वर्तांत ती जायते तांचे सकड वैयक्तीक जिवीत ह्या संस्थ्या फाटल्यान दिवन सर कुटुंबादारां इवन तांची भुरगीं बाळां सर्वां आमी तुमचे थंय आभार मानता अभिमान पावता सैर्यान तुरेस घडयांनी रोसाचो वांटो हांगासर सुरू जाता वोवियो वेर्स गावंक तुमी तयार जावचे आनी स्वस्तीक रोस पुसूंक तुमी मुखार येवचे मळबायल्या तारांचे मोळे दिसताय तूं संद्रेम जावन पावलां काडून म्हज्या सावळेत वेग मारताय स्वप्नांत येवन मोनान म्हज्या वादाळ उठून दोस्ताय म्हाका तुजे नदरेक वडून दोस्ताय म्हाका तुजे नदरेक वडून असल्यार पुरो कळसांत फुलता भोगणांत तुरो असल्यार पुरो जिणये पयणार दिवच्याक सांगात खरो दोळ्यां फुडें तुजें सुपणे जिवाक
ह्या सुशेग हाडता उदेत केन्ना मोगा येणे तुझ्या यादीन हांव कडता काळजाचे अतिरेक तुका सांगचे कशे राखून रावला तुका करच्याक मुजे राखून रावला तुका करच्याक मुजे तू असल्यार पुरो काळजांत फुलता भोगणा तुरो तू असल्यार पुरो जिणये पयणार दिवच्याक सांगा खरो Sereno Hokelbai Aitiasa Yosobel Shavedi Gimshag संभ्रम वर्तांत आम्ही तांकां मोगान स्वागत करया पयली एक एंट्री आम्ही आपणायता यजमानीची तेलाचें कॉप घेवन आनी तिचे फाटल्यान रसाची वाटली घेवन आमच्या कुटुंबादारां पयल्यान स्वागत करया गट्ट दोन ताळयो आमी दिवया क्लॅप देवरिगरू मुसबीत्रतेन आमी रोसांगसर हाडलो आनी आतां आमचो देडयो आयती आसात सबाईन सुबीत होकलेक ह्या वेदीक स्वागत करच्याक लेट्स वेलकम प्रेटी ब्यूटिफुल गॉर्जियस ब्राइड along with the loving bridesmaids with the beautiful smile clap yeah hey wallah ha تفوز عندي خوش فصلة يا اخي تفوز والله خوش رقصة مونيكا مونيكا love you مونيكا baby ما مونيكا كيتي كيتي موسيقى كيتي ما مونيكا love you مونيكا baby ما مونيكا देवरिगरू हांव दोगी मावळ्यांक मुखार आपयता दोगी माम मुखार आपणा विग्गी मुखार या स्वस्ती येटे हात जोडमा हात जोडसो आनी दोगी माम बेसाम दिया आपल्या आमच्या कोलबायक एक बेसाम दिया आनी रोसाच्या चौकाक तुमी ताका बसोवच्याक तुमकां वांटो आसा दोगी माम एक हात धरा आपल्या हात धरा एक माम हो हात धर तोंडार एक स्माईल स्वस्ती आनी आतां हात धरन आमच्या कोलबायक बसया बसया म्हळ्यार ताच्या चौकार बसया ताळयो दिया क्लॅप देवरिगरू गर्नाल पुटली ओकल रोसाक बसले देडयो तुमी बस जेमा तुमचो माम परवा येता जायत गे बरें आनी आतां सैऱ्यानो आमी वोवियो वेर्स गावंक आसात सड्ड वेळ ना म्हज्या लागीं 25 मिनटांनी आमी कार्य मुक्दूंक आसा वोवियो वेर्स गावचे पुरा मुखार म्हळ्यार कोण आसात सकड फॅमिलीची लेडीज हांगा रावा फाटल्यान रावा तुमी रावल्यार पुरो वोवियो हांव म्हणटा तुमी गाली धैराक म्हाका जायत गे खंय आसात वोवियो वेर्स गावचे खंय आसात उरली आसात मुखार मुखार फास्ट या तुमकां मायक दिता आमी मायक्स आसात हांगा दयकर्न वेग्गी मुखार आमचे वोवियो वेर्स गावची वाड्यागारा सैरी दैरी कुटुंबादारां दादले स्त्रियो तरणाटी आसात गी मुखार दयकन आमचे हांगासर आसात सुरवात करया दोन वेर्सां गायता दयकन तुमी म्हाका जाप दिवच्याक विनंती आसा आनंदे बापा आनंदे बापुताक म्हणा आनंदे बापुता
Anand spiri sant reviva Hoklik besav dita बसली म्हणा Anand spiri sant reviva Hoklik besav dita Jerusalia शेरा करड गीतण म्हणा करड गीतण जेजून दाडला मेण रेविवा रोसा उजवाडाक जेजून दाडला मेण रेविवा रोसा उजवाडाक 12 पुरसा बायंक 13 पुरसा राजू 13 पुरसा राजू कुर्सा सईत जेजू रेविवा होकलेक बेसाव दीत कुर्सा सईत जेजू रेविवा होकलेक बेसाव दीत मूवी म्हणयत अप्रोसू काढणं दवोरिला बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अप्रोसू काढणं दवोरिला बंका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा ओवे बांका पयलो मान तुका सर्गींच्या देवा बापा अप्रोसू काढला बाईंच्या उदकान औंकार मोरयेच्या पुत्रान रोसाक बेसावून दिला ओवे उदकान औंकारमयेच्या पुत्रान रोसाक बेसावून दिला अप्रोसू काढला बाईंच्या उदकान औंकार मोरयेच्या पुत्रान रोसाक बेसावून दिला ओवे उदकान औंकारमयेच्या पुत्रान रोसाक बेसावून दिला अडसर नारल ते मेटीर कारवो स्पिरीट सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर करवो स्पिरीट सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर अडसर नारल ते मेटीर कारवो स्पिरीट सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर करवो स्पिरीट सांत पारवो होकलेच्या बुजा वयर आकाशी माड नारल कुब्यार तेला सो कुरेस होकलेच्या कपोलार कुब्यार तेला सो कुरेस होकलेच्या कपोलार आकाशी माड नारल कुब्यार तेला सो कुरेस होकलेच्या कपोलार कुब्यार तेला सो कुरेस होकलेच्या कपोलार कानी तलवेंगलन सर्वोय आंगाक देवले अपूर्बायचे बावळे आमची होकलबाई ओवे बावले अपूर्बायचे बावळे आमची वकालबाई कानी तलवेंगलन सर्वोय आंगाक देवले अपूर्बायचे बावले आमची होकलबाई ओवे देवले अपूर्बायचे बावले आमची वकालबाई सर्गींच्या बांक बंगाराचे दंपणे वेगी आयले आपणे होकले आजा आजीएक तुझ्या ओवे दंपणे वेगी आयले आपणे आजा आजीएक तुझ्या सर्गींच्या बांक बंगाराचे दंपणे वेगी आयले आपणे होकले आजा आजीएक तुझ्या ओवे दंपणे वेगी आयले आपणे आजा आजीएक तुझ्या जेरुसल्या शरा करड गीतन जेजून धाडला मेन रसा उसवाडाक ओवे तण जेजून धाडला मेन रसा उसवाडाक जेरुसल्या शरा करड गीतन जेजून धाडला मेन रसा उसवाडाक ओवे तण जेजून धाडला मेन रसा उसवाडाक अप्रोसची बुशी धवी गी उजवी पयलो रसो लायता होकले आवय तुची उजवी पयलो रसो लायता होकले आवय तुची अप्रोसची बुशी धवी गी उजवी
पयलो रसू लायता होकली आवय तुजी होवे उजवी पयलो रसू लायता व्हंकले आवय तुजी आमच्या घरा मुखार आंब्यासो घोसू मोगासो रसू होकली बापाईसो होवे घोसू मोगासो रसू व्हंकले बापाईसो आमच्या घरा मुखार आंब्यासो घोसू मोगासो रसू होकली बापाईसो होवे घोसू मोगासो रसू व्हंकले आवयसो भाऊ बहिणी रसू पुसतात म्हणान किती चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक होवे चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक भाऊ बहिणी रसू पुसतात म्हणान किती चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक होवे चिंतात बरेपण मागतात तुझ्या फुडाराक पावसू आयलो इतलो गीत इतलो उंदीर मुतलो न्हय दैजानी रसू लायलो होवे मुतलो दैजानी रसू पोसलो पावसू आयलो इतलो गीत इतलो उंदीर मुतलो न्हय दैजानी रसू लायलो होवे तितलो दैजानी रसू पोसलो भाताच्या राशीर बसून आसा कावळो मुंडासगार मावळे आतां रसू लायतात होवे कवळे मुंडासकार मावळे आता रसू लायतात भाताच्या राशीर बसून आसा कावळो मुंडासगार मावळो आतां रसू लायतात होवे कवळो मुंडासकार मावळो आता रसू लायतात सैऱ्यांक दिवसो मान सैऱ्यांक दिया कुटुंबादारा सकड़ा रसू पुसूंक येया होवे दिया कुटुंबादारा सकड़ा रसू पुसूंक येया मैसूरच्या रायान माथ्या गाला पेटा रसू पुसूंक उठा आमच्या हुकलेक होवे पेटा रसू पुसूंक उठा आमच्या हुकलेक रोसो काढला सर्वाय सुरंगारोनो रोसा बसल्या कुवार आमची वकाल बाय होवे सुरंगारोनो रसाक बसल्या कुवन आमची व्हंकल बाय बागलायलो माडशी मोठ्यानी जड कोटो माणी वडो आमची वकाल बाय येया कोण रोस पुसचे आसा ते आपण वेळ करनाकात लाईन ना हांगा कोण आसा आल्याच्या वळेर गिऱ्याचे पाल आपुरबायचे बाल आमची वकाल बाय होवे पाळ अपुरबायेचे बाळ आमची व्हंकल बाय सकाळी आयले वरान सांजे रावतेले उल्या सोबदा पावतेले आमची वकाल बाय होवे रावतेले उल्या सोबदाक पावतेले आमची व्हंकल बाय आमच्या वाल्यांतल्यान वालोण गेली मासली आयच्यान सोडू पासली व्हंकले आवय बापायची होवे मासली आयच्यान सोडू पासली आवय बापायची बारीक रेव कागदार वारयली वाट जरयली व्हंकले आवय बापायन तुजे वरयली वाट जरयली आवय बापायन तुज्या बकऱ्याच्या मासाक रोसाचे पोले आवय बापायन केल्लो उपकार फाल्यां चिंतून पळय पळय आवय बापायन केल्लो उपकार फाल्यां चिंतून पळय दर्याची मासली पिटी पिटी उडता जावया पोलेंकू माई मिटी मारता फाटल्या बागलान रिगलो मुकल्या बागलान गेलो एका ग्लास कापयेन मायन जावय केलो गेलो एका ग्लासा कापीक मायन जावय केलो फाटल्या बागलान रिगलो मुकल्या बागलान गेलो एका ग्लास कापयेन मायन जावय केलो गेलो एका ग्लास
आसा कपीक माईन जवळ बापायन बांधले घर आचार्यान गाडले दार सेक्टां बरे मागोण पोरवा भायर सर कर सकटांग बरे मागून पूर्वां भायर फ्रिजांतले उदक थंड थंड पिये तुझ्या नवऱ्याच्या घरा माया मोगान जिये पिये तुझ्या नवऱ्याच्या घरा माया मोगान जी उदक ओडूंक बायक गाल्या दोरी सोजा गेली नारी आमची वकालबाई दोरी सोजा केली नारी आमची वकालबाई तुलव्या भाशेंत मिरसांगेक म्हणटात मुंची कर उलोवच्यांत उंची आमची होकलबाई ओए मुंची उन्हाळी उंची आमची वकालबाई तुलव्या भाशेंत मिरसांगेक म्हणटात मुंची उलोवच्यांत उंची आमची होकलबाई ओए मुंची उन्हाळ्यांत उंची आमची वकालबाई तुलव्या भाशेंत गडायेक म्हणटात कायल करता बारी स्टाईल होकले आवय तुजी ओवे रैल करता बारी स्टाईल होकले आवय बाऊजी तुलव्या भाशेंत गडायेक म्हणटात कायल करता बारी स्टाईल होकले आवय तुजी ओवे कैल करता बारी स्टाईल होकले आवय तुजी इंग्लिश भाशेंत गुळ्याक म्हणटात बॉम्ब पोळ्यूंक तिके लांबू होकले बहीण तुजे ओवे दिसता लांबू होकले बहीण तुजी इंग्लिश भाशेंत गुळ्याक म्हणटात बॉम्ब पोळ्यूंक तिके लांबू होकले बहीण तुजे तुझे लांबू आमचे बहीण तुजी वालीच्या कदला बिटीचे पायी माटी बुंथाराई होकले बाबू तुझो ओए बाई माटी ताराई होकले बाऊ तुझो वालीच्या कदला बिटीचे पायी माटी बुंथाराई होकले बाबू तुझो ओए पाय माटवान ताराई होकले बाऊ तुझो गांवसो गांवकार बुंसो बुंकार दुबईसो सावकार होकले बापय तुझो ओए गांवकार दुबईसो सावकार होकले बापय तुझो गांवसो गांवकार बुंसो बुंकार दुबईसो सावकार होकले बापय तुझो ओए गांवकार दुबईसो सावकार होकले बापय ಸೈಡನು ಲೈನಲ್ಲಿ ಶ್ರಂಬಸ ಎಂಟ್ರೆನ್ಸ್ ಸಂಸಾರಸ वेगवेगळी रोस पुश्या हे कुर्स सुगुर्त काढल्यारी सगळ्या अंगाक रोस पुसले बरी दैकिनले सुधारसिया सहकारसिया गाद्याक मारूंक कोरे सारे मेरेक मारूंक कोरे मोगार नाडचे वारे होकले जिवाक बोरे सरे मोगार नाडचे वारे होकले जिवाक बोरे गाद्याक मारूंक सारे मेरेक मारूंक कोरे मोगार नाडचे वारे होकले जिवाक बोरे मोगार नाडचे वारे होकले जिवाक बोरे आमच्या घरा पटल्यान आसा एक पाज 12 पणपळे बाज होकले मावांक तुझ्या आमच्या घरा पटल्यान आसा एक पाज 12 पणपळे बाज होकले मावांक तुझ्या होकल बाये गळ्यान तुझ्या सरी माई मेळ्या बरी तुझ्या अदृष्टान सरी माई मेल्या बरी तुझ्या अदृष्टान होकल बाये गळ्यान तुझ्या सरी माई मेळ्या बरी तुझ्या अदृष्टान सरी माई मेल्या बरी तुझ्या अदृष्टान 12 पावटी बसलो यजमान 12 पावटी उठलो
साडो मोलायतना तसो मुंडू सुटलो उठलो साडोलाय ताना तासो मुंडो सुटलो 12 पावटी बसलो यजमान 12 पावटी उठलो साडो मोलायतना तसो मुंडू सुटलो उठलो साडो मोलाय ताना तासो मुंडो सुटलो घरा पटल्यान असा वडो रुकू बुकू तिके सड आमच्या होकुलेक रुक सोडले भूकू आमच्या होकुलेक घरा फाटल्यान असा एक रुकू बुकू तिके सडक आमच्या होकुलेक रुक सोड इल्ले भूकू आमच्या होकुलेक आयली सैरी जवान कर्ण वसा वेगी रोसू पुसा लाईन लंब आसा पुसा वेगी रोसू पुसा लाईन लंब आसा होकल बाये गळ्यान तुझ्या बेंतीन आवय जाल्या कंतीन दुवे काजार मन बेतीन आवय भरल्या कंदीन वेकाजार मोन होकल बाये गळ्यान तुझ्या बेंतीन आवय जाल्या कंतीन दुवे काजार मन बेतीन आवय भरल्या कंदीन वेकाजार तुलव्या भाशेन पैशा म्हणतात कास 2000 म्हणून आवय गायला मास 2000 म्हणून आवय गायला मास तुलव्या भाशेन पैशा म्हणतात कास 2000 म्हणून आवय गायला मास 2000 म्हणून आवय गायला मास मंजेश्वरच्या पेंटेंत विकूंक गला तेंडले तुका कोणे सांगले मास आयला मोन तुका कोणे सांगले मास आयला तुलव्या भाशेन कुर्ले म्हणतात देंजी हांवें सांगल्या तुका कितें नांजी तुलव्या भाशेंत पेजेक म्हणटात गंजी नंजी न्ही बाबा होव्यांची बडाई पावसच येवन उदक जाले वळा कष्ट पावलो बाळा होकले बापय तुजो कष्टार पडलो बाळा होकले बापय तुजो पावसच येवन उदक जाले वळा कष्ट पावलो बाळा होकले बापय तुजो ओवे बाला कष्टार पडलो बाला होकले बापय तू तुलव्या भाशेन कुलता म्हणतात कुडू कलशेन मेजला दुडू वकले बापायन तुज्या तुलव्या भाशेन कुलता म्हणतात कुडू कलशेन मेजला दुडू वकले बापायन तुज्या कुडू कलशेन मेजला दुडू वकले बापायन तू सुतारीच्या अंगडी शिवोंक गलांगले तुका कोणे सांगले दुडू दवरला म्हूण सांगले तुका कोणे सांगले दुडू दवरला म्हूण सैरन विग्गी रोज पुष्या वेळ जाऊन आयलो फाटल्या लाईन लंबासा आणि केन ट्रेन सर्विसार यजमानीच्या इतलान पिकी पिकी पपाई माटवान भोंवता सिपाई ओकले बापले तुजे सुपाई मटवान भोंवता शिपाई ओकले बापाई तू यजमानीच्या इतलान पिकी पिकी पपाई माटवान भोंवता सिपाई ओकले बापले तुजे पपाई मटवान भोंवता शिपाई ओकले बापले तू मुंजी सरच्या नैत दोंपार बोरू कुबे मुंडासगार उबे ओकले मावले तुजे कुबे मुंडासगार उबे ओकले मावले तू मुंजी सरच्या नैत दोंपार बोरू कुबे मुंडासगार उबे ओकले मावले तू
तुझे उबे कुबे मुंडासकार उबे उकले मावळे मासले भितर मासलेचे कोवाल वकिलाचे सवाल ओकले बापाय तुझे उबे कवाळ वकिलाचे सवाल उकले बापाय तू मासले भितर मासलेचे कोवाल वकिलाचे सवाल ओकले बापाय तुझे वकिलाचे सवाल होकले बापाय गेंद्या माडाची कापूण काड शिवडे बापल्या मावशेंची दुडी आमची वकालबाई उबे शिवडे बापल्या मावशांची धुडी आमची वकालबाई गेंद्या माडाची कापूण काड शिवडे बापल्या मावशेंची दुडी आमची वकालबाई उबे शिवडे बापल्या मावशांची धुडी आमची वकालबाई सांजे सोवेल जिले बिले जाता गिंड्यानी नाता आमची वकालबाई सांजे सोवेल जिले बेले जाता गिंड्यानी नाता आमची वकालबाई उबे साता गिण्यानी नाता आमची वकालबाई सकाळी उठून तोंड दुजरी मोगार नाडसो विगार तुझे रेस्पेर कर जरी मगर नडसो विगार तुझे रेस्पेर कर सकाळी उठून तोंड दुजरी मोगार नाडसो विगार तुझे रेस्पेर करी जरी मगर नडसो विगार तुझे रेस्पेर करी बहिणीच्या काजाराक बहिणीक दुवाले काशी कुवाले भावान आडयले बहिणीच्या काजाराक बहिणीक दुवाले काशी कुवाले भावान आडयले दीस देवनो दिसा पोटले लारा वकाल मेस्ता वारा आपल्या रेस्पेरात उबे लारा होकल मेस्ता वरा आपल्या रेस्पेराची दीस देवनो दिसा पोटले लारा वकाल मेस्ता वारा आपल्या रेस्पेराची उबे वरा होकल मेस्ता वरा आपल्या रेस्पेराची वडाचे पोलो कावल्याचे कजे बिरमोथीचे वजे आमची वकालबाई उबे वजे बिरमोतीचे वजे आमची वकालबाई वडाचे पोलो कावल्याचे कजे बिरमोथीचे वजे आमची वकालबाई वजे बिरमोतीचे वजे आमची वकालबाई कान्यांक कायले वोकलो धोळ्यांक कायली दिश्ट सोमेस्तांची इश्टीन आमची होकलबाई ओवे दिश्ट सोमेस्तांची इश्टीन आमची वकालबाई कानांक कायले वोकलो दोळ्यांक कायली दिश्ट सोमेस्तांची इश्टीन आमची होकलबाई ओवे दिश्ट सोमेस्तांची इश्टीन आमची वकालबाई पुत्तूरच्या पेंटेंत विकूंक घाल्यात बेडे हांगा आसात रडे होकले कजिन्स तुझे ओवे देडे हांगा आसात रेडे ओकले काजिन्स तुझे पुत्तूरच्या पेंटेंत विकूंक घाल्यात बेडे हांगा आसात रडे होकले कजिन्स तुझे हांगा बेडे हांगा सात रेडे ओकले काजिन तुझे उदे उदे दिसा उदे ताना तमसो संद्रे मानसो आरसो आमची होकलबाई ओवे आरसो सांद्रे मासो आरसो आमची वकालबाई उदे उदे दिसा उदे ताना तमसो संद्रे मानसो आरसो आमची होकलबाई ओवे तसो सांद्रे मासो आरसो आमची वकालबाई बारे कट्टोडो बॉम्बे बीच चोडो
देवेर में चोडो यंकलेना मदमालेग ओवे बेचोडो देवेर में चोडो यंकला मदमालेग बारे काटोडो बॉम्बे बेचोडो देवेर में चोडो यंकलेना मदमालेग ओवे बेचोडो देवेर में चोडो यंकला मदमालेग आमच्या वळांतल्यान वळून गेली मासली आयच्यान सोडगो पासली होकले आवोईची ओवे पासली आयच्यान सोडू पासली वोकले आवय बापोयची आमच्या वळांतल्यान वळून गेली मासली आयच्यान सोडगो पासली होकले आवोईची ओवे पासली आयच्यान सोडू पासली वोकले आवयची इकेरीची राणी चिन्नम्मा जजांत गट माई मवा मुकार होकले मारी नका फोटो ओवे गट माय मावा मुकार मारी नाका पोट इकेरीची राणी चिन्नम्मा जजांत गट हो माई मवा मुकार होकले मारी नका फोटो ओवे गट माय मारना तुलव्या भाशेन मुस्का म्हणटात नुरगे पोटू मरचे नई भुरगे आमची वकाल बाय तुलव्या भाशेन मुस्का म्हणटात नुरगे पोट मारचे नई भुरगे आमची वकाल बाय इकडे आमच्या लाईना चाकरेक नवी साचार तयार सोंटो अर्ध उरया वांटो सुस्मितेच्या काजाराक या विगे रोसपुष्य रोसाचार नेलाया तरी सोंटो अर्ध उरया वांटो सुस्मिताच्या काजाराक सोंटो अर्दोबरया वांटो सुस्मिताच्या काजाराक स्वास्ती काजार म्हणून जीवन जालो रागार पुढे करया काजार बेंडा तांबोरान काजार फुडें करया काजार बेंडा सकाळी कडले दुधू संजे जाले दही तोडी म्हणतात जीवन पाद्री जाता कय दही तोडी म्हणतात जीवन पाद्री जातात कय गुल्या भितर गुलो अल्सांदो गुलो पोरवा घालता जेलो होकले होरे तुका ओवे पोरवा घालता जेलो होरे तुका गुल्या भितर गुलो अल्सांदो गुलो पोरवा घालता जेलो होकले होरे तुका ओवे पोरवा घालता जेलो होरे तुका आमच्या हितलांत उडोवन गेलो सोसो उतरा फुडे हसो आमच्या होकुलेक सोसो उतरा फुडे हसो आमच्या होकुलेक उतार प्रायर दिश्ट जाता गैरी आता रोसो पुस्तात ओकले नवे सैरी ओवे गैरी आता रोसू पुसूंक येतात नवी सैरी उतार प्रायर दिश्ट जाता गैरी आता रोसो पुस्तात ओकले नवे सैरी गैरी आता रोसू पुसूंक येतात नवी सैरी रोसाच्या जेवणा सीत कजे रोसो नवे सैरे रोसो पुसचे बाग तुझे कजे नव्या सैरांनी रोसू पुसचे होकले बाग रोसाच्या जेवणा सीत कजे नव्या सैरांनी रोस पुसचे बाग तुझे कजे नव्या सैरांनी रोसू पुसचे होकले बाग तुझे रोसो पुसून तेंडल्या मोळान नणया एक उतार जनया तांच्या पूर्वजांक जनया एक उतार जनया आमच्या पूर्वजांक रोसो पुसून तेंडल्या मोळान नणया एक उतार जनया तांच्या पूर्वजांक नणया एक उतार जनया तांच्या पूर्वजांक पोदावेले पोदावेर सावेलार वेर्स सदा शिकय तुझ्या कुटुंबासो तेर्स वेर्स सदा शिकय तुझ्या कुटुंबासो वेर्स
Podavěli, podavěrsa, velar vers, seda शिकय तुझ्या कुटुंबासोतेस. Ove vers सदा शिकय तुझ्या कुटुंबासोबेर्स. काम करून कामान झाला लाभो आता आडा साबू ओकले अंगाक लावंको. Ove sabu ata ada sabu oklek nanonku. काम करून कामान झाला लाभो आता आडा साबू ओकले अंगाक लावंको. Sereno angasar kazinsa आणि देडियन सोरोस मात्र पुसून बाकी असा काझिनसा अंगासर रोस पुसतली गळाई झाली देखून आता आम्ही विनवणी करता आमच्या रुची केटरस अंगासर असा तुमका सगळ्यांकी स्नॅक्स आणि पिवन अंगासर वणतात पिवन अंगासर वणता सॉफ्ट ड्रिंक्स आणि स्नॅक्स अंगासर वणतले काझिनसा आणि देडियो मात्र अंगासर रोस पुसून बाकी असतात उरली पुरा बसवलेकडे तुम्ही स्टार्टर्स आणि सॉफ्ट ड्रिंक्स स्वीकार करचे ओव्हर टू रुची केटरर्स. गोयावेच्या वाटेर कणेरीचे पीक कणेरीचे पीक मोदे वोयले तीक रे विवा आमची वकाल बाई. मुदे वोयले पीक रे विवा आमची वकाल बाई. लांबो सांकलेची सोमाय माळयेची सोवय माळयेची राया कुळयेची कुवार रे विवा आमची वकाल बाई. राया कुळयेची कुवन रे विवा आमची वकाल बाई. उदे उदे दिसा उदे ताना तामसो उदे ताना तामसो संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची वकाल बाई. संद्रे मासो आरसो रे विवा आमची वकाल बाई. मोगरे कळे गुंतो जाय दोरा वावली जाई दोरा वावली संद्रे माची सावळे रे विवा आमची वकाल बाई. संद्रे माची सावळी रे विवा आमची वकाल बाई. आमच्या घरा मोकार जाला एक आनास झाला एक आनास शेगुणाचे कणास रे विवा आमची वकाल बाई. शेगुणाचे कणस रे विवा आमची वकाल बाई. बायल्या गावच्या राया आम्ही म्हणता शेक आम्ही म्हणता शेक आता जाता अभिषेक रेवा आमच्या वकुळेक. आता जाता अभिषेक विवा आमच्या वकुळेक. इतले वेर्स गावून आमका किते पाग आमका किते पाग तुझ्या रजार मागण्यांत रे विवा आमका बरे माग. तुझ्या रजार मागण्यांत रे विवा आमका बरे माग. मेलावाच्या कोयते चिंची येसो तोरू चिंची येसो तोरू ओव्यो गायल्या ओवल्यांक रे विवा देव बरे करो. ओव्यो गायल्या ओवळ्यांक रे विवा देव बरे करो. रोसो पुसून जालो पुगेटो पुटया फुटया पेंडा वाजमान उठोया रिवा आमच्या वकुळेक. आसमान फुटया विवा आमच्या वकुळेक. आयलेले तारो
आदालेले बप्पू मुखार चिकला बप्पले मुखार हात बप्पू देऊन मुखार बप्पू उकोला रे विवा आमच्या ओकोलेक हात आणि बप्पू घ्या उकला विवा बाई मावळ्याने बसयला बापल्याने उठे आता येस बाप्पू मुखार आपणा मुखार आपया आणि एक बप्पू घ्या असा आणि एकलो बप्पू आला नाही ओढून किंग गेलो आवडना दोघ बप्पू उठे आपणा उठे आदन आसा बप्पू हॅलो बप्पू हंगा सर न्हू बऱ्यांतल्यो बऱ्यो वव्यो गायल्यात आनी आतां आमच्या होकल बायक रसाच्या चौकातान उठोवचो वेळ आनी आतां बापल्यांनी हात धरून होकल बायक उठोवचें गट्ट दोन ताळयो देवया समेस्तां तर्फेन अपूर बाय सर न्हू हांगा सर एक कळोवणी आसा तुमच्या लागीं विन्सेंट आनी स्वस्ती ह्या जोडयाचें रेस्पेराचें मीस परवा सोनवारा दिसा ऑगस्टाच्या 1 तारखेर 10:30 वरार रेस्पेराचें मीस मोगारनाडच्या मदर ऑफ गॉड इगर्जेंत ताचे उपरांत लग्नाचो संभ्रम बर्ती 12 वरार तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें विन्सेंट आनी स्वस्तीचें रेस्पेराचें मीस ऑगस्टाच्या 1 तारखेर सोनवाराचो दीस 10:30 वरार मोगारनाड इगर्जेंत उपरांत 12 वरार लग्नाचो संभ्रम मोगारनाड इगर्जेच्या हॉलांत तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें आमी दिता होकोलबाई आपल्या घरा बर्ती 8 वरार बेसावाक उबें जाता बर्ती 8 वरार बेसावाक उबें जाता आनी ताचें वाहन इल्लवेग्गी सरता रेस्पेराक येचें कोण आसात पळय तुमचे खातीर एक वाहनाची वेवस्था केल्या 8:45 वरार 8:45 into 45 तें वाहन हांगातावन भायर सरता संभ्रमाक येतेल्यांक हॉलाक येतेल्यांक एक बसाची वाहनाची वेवस्था केल्या तें 10:30 वरार 10:30 वरार घरांतल्यान भायर सरतले तुमकां समेस्तांक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें ನವವಧುವರರ ಮದುವೆಯ ಸಮಾರಂಭ ಆಗಸ್ಟ್ 1 ತಾರೀಕಿನಂದು ಮೊಗರ್ನಾಡ್ ಚರ್ಚಿನಲ್ಲಿ ನಡೆಯಲಿಕ್ಕಿದೆ 10:30 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆ 12 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಮದುವೆಯ ಸಂಭ್ರಮ
ಮೊಗರ್ನಾಡ್ ಚರ್ಚಿನ ಹಾಲಿನಲ್ಲಿ. ಚರ್ಚಿಗೆ ಹೋಗುವ ವಾಹನ 8:45 ಹೊರಡ್ತದೆ. ಮದುವೆಗೆ ಹಾಲಿಗೆ ಹೋಗುವ ಬಸ್ ವಾಹನ 10:15 ಗಂಟೆಗೆ ಸರಿಯಾಗಿ ಹೊರಡ್ತದೆ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಪ್ರೀತಿಯಿಂದ ಈ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಹ್ವಾನವನ್ನು ನೀಡ್ತಾ ಇದ್ದೇವೆ. ಸೇರನು ಐಶ ಕಾರ್ಯಾಗ ಸಾಹಿತ್ಯ ಸನಾನಿ ಸಂಗಾದಿಲ್ಲ ತಗ ಸುಮೈ ಸಂಗಮಿದೆ ಉಬರಿ ಕುರುಮಂತಾವ್ ಐಶ ವೇದಿ ಸುಬೈಲ್ಯ ಗೋಲ್ಡನ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡೆಕೋರೇಟರ್ಸ್ ಪೆರ್ಮನ್ನೂರ್ ತೊಕ್ಕೋಟ್ ಅನ್ ಸಮೀಪ್ಕಾರ ಬಬುಡ್ತಾವ್ ಈ ಹಾಲ್ ಓದಕ್ ಸುಂದಿಲ್ಲ ಮೆಜೆಸ್ಟಿಕ್ ಮ್ಯಾನರ್ ಕಲಾ ಸ್ಪರ್ಶಂ ಆಡಿಟೋರಿಯಂ ಮಂಜೇಶ್ವರ್ ಅನ್ ಸಮೀಪ್ಕಾರ ಬಬುಡ್ತಾವ್ ತಂಗದಿ ಉಬರಿ ಕುರುಮಂತಾವ್ ಫೋಟೋಗ್ರಫಿ ವಿಡಿಯೋಗ್ರಫಿ ಸದರ್ केल्या रोशन मोगारना हे कार्य यूट्यूबर लाईव्ह इतिहास डेल्सन मीडिया सुमधुर संगीत हांगासर दिला डीजे अबी आणि साऊंड सिस्टम लाइटिंग सच व्यवस्था केन दिल्या एंजल्स प्रो साउंड्स एंड लाइट्स हांचो उपकार बाबुडताव आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटाव. रुचीक आनी स्वादीक जेवण तयार केलां रुचीक केटरर्स हांचो उपकार बाबुडताव आनी तांकां देव बरें करूं म्हणटाव. ह्या कार्याक हजर आशिल्ल्या मनाच्या विगारांक फिरगज विगारांक सर पावल्ले बाब संतोष आयिल्ले फिरगज गोळी परिषद उपाध्यक्ष नवीन बट्टू वाड्या सुगुरकार जराल्ड मोंतेरो सर वाड्यागारांनो कुटुंबादारांनो सैर्या धैर्यानो इश्ट मंत्रांनो नव्या सैर्यानो तुमकां समेस्तांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर 2 डान्स आसात म्हणा तांतले एक डान्स आमी आतां करता आनी एक डान्स होकलबाय नावून आयल्या उपरांत ते डान्सर्सां तयार आसा जाल्यार दयकन तुमी तुमचें म्युजीक आमच्या डीजे लागीं दिवच्या विनंती करता. डान्स करची आसा जाल्यार तुमी तयार जावचें. पयलो एक गेम आसा हांगासर तुमी सगळ्यांनी हातून भाग घेवये. फर्स्ट गेम इज व्हेरी सिंपल गेम. आयका म्हाका हांगासर गेम कालंगी म्हळ्यार तुमकां सगळ्यांकी एक नांव आसा आनी नांवाचें डॉक्युमेंट आतां आसा गे म्हणलें एक सवाल म्हजें. ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಕೂಡ ಒಂದು ಹೆಸರುಂಟು. ಹೆಸರಿನ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ದಾಖಲೆ ಪತ್ರ ಡಾಕ್ಯುಮೆಂಟ್ ನಿಮ್ಮ ಹತ್ರ ಇರಬೇಕು. तुमच्यालागी आसाचे मोबायलार आल्ल्यारी जाता मोबायलार फोटो आल्ल्यारी जाता. खंयच्या पर डॉक्युमेंटार आमचें नांव आसा सांगा पळया. आधार कार्डार आसा मागीर हांगा चिल्ल उलयनात मागीर खंयच्या आतां आधार कार्डार मात्र गे आमचें नांव आसचें. पान कार्डार आसा मागीर बर्थ सर्टिफिकेटीर आसा मागीर डेथ सर्टिफिकेटीर आसा पूण आमी ना मागीर वोटर आयडी आसा वोटर आयडी एन एच एल सांगा पळया. मागीर खंयच्यात आसा आमचें नांव तितलें तेगी पासपोर्ट पासपोर्टार आसा मागीर ड्रायव्हिंग लायसन्सार आसा मॅरेज सर्टिफिकेटीर आसा स्कूल सर्टिफिकेटीर आसा मागीर पोर एकल्या दिसारला मॅम खंय पुरा नांव आसता म्हणून थोडे पटी पोलीस स्टेशनार आसा म्हणलो तो ते तुमचें आसचें ना तुमी बरें बरी मनशां. ओके मागीर ATM कार्डार आसता आमचें नांव. ATM कार्डार थोडे पटी नांव आसता. तुमचें आसा की पळया खंयचेंय जाता म्हाका खंयचेंय एक कार्ड तुमचें नांव आसल्यार जालें तातून. आनी आमचें एका दट्टून हांगा आधार कार्ड ओपन करून दवरलां. एट दिताय की आधार कार्ड आनी हांगासर आसा त्या आधार कार्डार तांचें नांव आसा. नांव आतां हांवें वासेजी कोंकणी बरोदिल्ला कोंकणीन तेगे सॉरी हे नांव मलयाळान म्हळ्यार हांगा मलयाळान बरयतात न्ही गे. ओके विल्फ्रेड मोंतेरो आनी तांचें नांव बरयलां तातून विल्फ्रेड मोंतेरो. तुमचें आसा गे आसा. आतां काल करीजे की म्हळ्यार तुमच्या नांवांत कितली स्पेलिंगां आसात म्हण लेख करीजे. स्पेलिंग तुमच्या नांवांत कितली स्पेलिंग ನಿಮ್ಮ ಹೆಸರಿನಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಅಕ್ಷರ ಉಂಟು how many letters are there लेकर त्या कार्डार आल्लींत जायचें म्हाका दुसरी जायनात. म्हजें नांव 4 आत कार्डार एकता म्हळ्यार जायना जायत गे कार्डार आल्लें फायनल. म्हजें नांव सेबास्टियन एंटनी लॉरेन्स जोसेफ म्हळ्यार जायना जायत गे. आसात गे कोणी म्हणी सर कितलें आतां लेख केलीं गे तुमी कितले आसात. रोनाल्ड हिलरी डिसोजा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18 ನಾವಾನೆ ಲೆಟರ್ಸ್ ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಉಂಟಾ. ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿ ಇದ್ರೆ ಬರಬೇಕು. ನಿಮ್ಮಲ್ಲಿದ್ರೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಹಚ್ಚಿ ರೆಡಿ ಕರಿಜಮ್ಮ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಹಚ್ಚಿ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ದಿಲಾಂಗಿ ಗೊತ್ತು ನಮಕ
डन सर रेडी रावा 18 letters 18 अच्छा की सर आदगी डॉक्युमेंट आमचे जायचे कितले आहा सर विल्फ्रेड सर तुमचे नेंगी अनेकल्याचे कितले आहा ते 19 पळ्या आशेंत ताण नाही लादानी ओब्बा भयंकर विनिजा सोमागी विन्जिया जेन मॉन्टेरो 19 20 काल पुता नाव तुझे रिशल टेल्सिया डिसोजा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 कोणाची ताशिंगी क्या डॉक्युमेंट क्या पासबुक दाड्रे रप्प वेगी तांचेडे आसा गे पण डॉक्युमेंट आतां मेळटेत ना पळया सोदया हांगा कितल्या 20 मेळ्ळे म्हाका 20 बाय कितल्या 22 खंयचे वयलें सकयलें सिंथिया वॅलेंटायन डिसोजा 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 22 तुमच्यादागी मोर दॅन 22 ना 22 च्यागी चड आसागी दैक तुमी हांगासर मुखारुमचे 22 आसागी लायक करा 22 आसागे 22 चे एक डॉक्युमेंट सोदा पळया वेग्गी आमची डान्सर आसात गी डान्स करची काय आसात ती अभिबाई सॉंग बंदिदा ओके सॉंग आयलांगे डान्सर येवनात आपयतात गी डान्स करच्यांगे आपयतात गी काय आसात एक डान्स आतां करूंक आसा एक डान्स मागीर ओके इटे आपया सो 22 च्यागी चड आगी राव सोत्तेता तो आज आतां म्हाका राव ताचेडे एक आसा गे नांव आत गे पूण आसा गे कितल्या डॉक्युमेंट नांगी घरा आल्ल्यांगे रप्प धाडूंक सांगा हांव फोन करता येता तो हय हाळे ओके सो 22 एज ऑफ नाव ना 22 वाच्यागी चड आगी तुमी नाका बंद करा हांगे एकली कोणगे एकलो तरणाटो उठला द यंग बॉय शो मी युअर कार्ड डॉक्युमेंट ही हॅज गॉट कथार अशें कांय डॉक्युमेंट आसा की अरे नाव वेर इज युअर नेम नहीं वेर इज हांगा आसा वर्जिल विवेक एवरेस्ट मोंतेरो 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 26 26 आसादगी मोर दॅन 26 आसचे ना आता तुमकां एक गेम आसा ताचे हांवें नांव सांगलें पळय सांगा पळय आतां तुमी सांगा तेंत नांव आतां तुमी सांगा पळय अनीश विल्यम खंय तो हांवें काल सांगलें तें सांगा आतां हांवें ताची 4 नांवां सांगलीं तें सांगा तुमी सांगा तेंत विल्फ्रेड नंतर नातलें तातूंत विवेक एवरेस्ट मागीर एक सोडलें वर्जिल विवेक वर्जिल विवेक एवरेस्ट मोंतेरो नहीं म्हणून फस्ट दुसरे आंगी म्हणून ना विवेक फस्ट गा तुवें वर्जिल फस्ट म्हळें ओके नो प्रॉब्लेम 26 द प्राइज गोज टू दॅट यंग बॉय तुमचे एक ताळयो ताका जाय कम ऑन एवरीवन या सुपर नेक्स्ट गेम इज वेरी सिंपल तुमचे लागीं मोबायलार गूगल पे वा फोन पे आसा गी आसा एटी ओपन करा पळया एक सिंपल गेम आसा निम्मल्ली मोबाइलಲ್ಲಿ ಗೂಗಲ್ ಪೇ ಫೋನ್ ಪೇ ಇದ್ರೆ ಓಪನ್ ಮಾಡಿ ಬೇಗ ಓಪನ್ ಮಾಡಿ केलेंगी ओपन केलेंगी सेरो नहीं उलया यस और नो यस ओके हांव गूगल पे ओपन करता जस्ट तुमकां दाखोवंक शकता जस्ट टू शो द गेम फोन पे जाता पेटीएम जाता अळे अशें ओपन जाता गूगल पे 1 सेकंड यस डन अळे तुमच्या देशेंत ओपन जाता सकडांच्यान सेम अशें गूगल पे ओपन करा हांगा बसलेली जापदी ओपन केलेंगी गूगल पे ओपन केलेंगी फोन पे उलया यस गेम वेरी सिंपल ऐका म्हाका गेम बारी सिंपल आसा
तरणाट्यांनी गूगल पे ओपन केलें हांगा ओपन गूगल पे ओके गेम इज व्हेरी सिंपल करेक्ट ऐका वेरी इंपॉर्टंट मागीर घडये सांगल्यार तें अर्ज जायना करेक्ट ऐका ಎಲ್ಲರೂ करेक्ट केळी गेम व्हेरी सिंपल हांव एक नंबर दिता त्या नंबराक कोण पयले 10,000 धरता तांगे प्रायजा पुरा मोबायला भितर दवरलीं म्हणून आतां थोड्यांनी हें जालें ना गेम म्हणून हें दडूंक बैसरला मागीर 1 रुपया धाडटाय की सोन्ने पुरा काडन ओके गेम व्हेरी सिंपल आयची तारीख कितली तुमी काय उलयना ಇವತ್ತಿನ ಡೇಟ್ ಎಷ್ಟು 30 ಐಸೋ दीस सुरू जावन सो केदाळा 12 वरार दनपारांगी राती मध्यान राती सवांगी ओके गेम कळ्ळो म्हण चिंता हांव तुमकां आयच्या दिसा तुमच्या गूगल पे फोन पेर तुम्ही खंयचेय एक ट्रान्झॅक्शन केलां जाल्यार एनी ट्रान्झॅक्शन आयदर आयिल्ले वा तुम्ही स्कॅन केल्ले पैसे आसा जाल्यार ते ट्रान्झॅक्शन कांजन मुखार या एनी वन ट्रान्झॅक्शन आयच्या दिसा ಇವತ್ತಿನ ಡೇಟಿಗೆ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಒಂದು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ನೀವು ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಅನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಮುಂದೆ ಬನ್ನಿ ಬೇಗ ಫಾಸ್ಟ್ आमची डान्सर जीवन के आता डान्स करची रेडी आहात की कोण इंदोगांगी ओके यो जाल्ले दक्षिण हांगा सर एकली आयल्या एक ट्रान्झॅक्शन खंयचे हेंगी फस्टचे जियो प्रीपेड रिचार्ज केला तिने ओके दट्टून एक स्टार हेल्थाक पयशे बांदल्यात आसूंदी आनी कोणी आहात की हंगात रावा एनी वन दुसरी कोणी ಇವತ್ತಿನ ಡೇಟಿಗೆ ಯಾರಾದರೂ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದವರು ಬೇಗ ಬರಬೇಕು ಇಬ್ಬರು ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಕೇಸ ಭಾರ್ಗವಿ ಕುಟ್ಟಿ कोण गदे भार्गवी कुट्टी 965 रुपीज धाडल्यात सर के आसात हेंगी साठी कलेक्शन ओके वेरी गुड सर ओपन करा श्री दिनेश कुमार शेट्टी 4910 वेरी गुड मीशो 217 सर ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಇಬ್ರಾಹಿಂ ಜಾಬದ್ 10 ರೂಪಾಯಿ ಬಾರಿ ಕಮ್ಮಿ ಆಯ್ತಾತು ರಜಾಕ್ 5510 ವೆರಿ ಗುಡ್ ಎಂಗಾಲೆ ಅದರ್ ಎನರ್ಜಿ ವೆರಿ ಗುಡ್ PK ಖಾದರ್ ಫಜೀರ್ 2000 ಏರ್ಟೆಲ್ ಪ್ರಿಪೇಡ್ 2250 ರಾಬರ್ಟ್ ಕ್ರಾಸ್ತಾ 7400 ಐಲೆಗಿ ಗೆಲ್ಲೆಗಿ ಪಳ ಮಕೆ ದಾಟ ಪಳ ದಿತ್ಲೆತ್ 13000 ವೆರಿ ಗುಡ್ 26,000 ಮುಸ್ತಾಫಾ कोण मुस्ताफा 9,500 वेरी गुड पुरुषोत्तम गट्टी 80 क्या इम्तियाज 90 काले मसली गणगेल्लिगी फुल मुस्केला ओके 1,100 कविता हंगागे मोबाइल जालेंगी ओके 82 अनीफ इब्राहिम वेरी गुड चलो गेम इज वेरी सिंपल आणि कोणी आत ये हांगा तो अनीफ म्हणताना था कजी वैल होते यांना ಓಕೆ ಗೇಮ್ ಇಸ್ ವೆರಿ ಸಿಂಪಲ್ ನಿಮ್ಮ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಅಮೌಂಟ್ ಎಷ್ಟು ಸಹ ಇದ್ರೂ ನಮಗೆ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ 10 ರೂಪೀಸ್ ಇದ್ರೂ ಜಾಸ್ತಿ ಇದ್ರೂ ತೊಂದರೆ ಇಲ್ಲ ನಮಗೆ ಬೇಕಾದದ್ದು ನೀವು ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆಗೆ ಮಾಡಿದ್ದು ಅದನ್ನ ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆಗೆ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ದು कितले आवर तुमिते ट्रान्ಸಾಕ್ಷನ್ केल्ले 9:38 AM ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಅಚಾಕಿ ಪೈಲೆ ಕೇಳ ಜಾಲ ರವ ಇದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಇದ್ರೆ ನಿಲ್ಲಿ ಇಲ್ಲಾದ್ರೆ ಹೋಗಿ ಇವರೊಬ್ಬರು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ತುಜೆ ಕಿತ್ಲೆ ಎಷ್ಟು ಗಂಟೆಗೆ ಒಂದು ನಿಮಿಷ ನಿಲ್ಲಿ ಇವರದೊಂದು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಉಂಟು ಇಲ್ಲಿ 28 ರೂಪಾಯಿ ಫಾತಿಮಾ ಸ್ಟೋರಿಗೆ ಇವರು 28 ರೂಪಾಯಿ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ರಾತ್ರಿ 1 ಗಂಟೆಗೆ ಫಾತಿಮಾ ಸ್ಟೋರ್ ನೀ ಎಂದ್ರಲೆ ಬಾವಾ ಅದು 1 ಗಂಟೆಗೆ ಯಾವ ಫಾತಿಮಾ ಸ್ಟೋರ್ ಅದು ನಮ್ಮ ತಲಪಾಡಿಯಲ್ಲಿ 1 ಗಂಟೆಗೆ ಜ್ಯೂಸ್ ಕುಡಿಲಿಕ್ಕೆ ಹೋದದ ಯಾರೆಲ್ಲ ಹೋಗದಲ್ಲ ಡ್ಯೂಟಿ ಆಗಿ ಬರುವಾಗ ಅವ ಬೇರೆ ನೆನೆಸಿದ್ದು ಓಕೆ ನೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನಿಮ್ಗಿಂತ ಬೇಗ ಎದ್ದವರೊಬ್ರು ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ ಇವರು 1 ರೂಪಾಯಿ ಹಾಕಿದ್ದಾರೆ ಯಾರಿಗೆ ಅಂತ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ 1 ರೂಪಾಯಿ 1 ರೂಪಾಯಿ 12:50ಕ್ಕೆ ಮಧ್ಯರಾತ್ರಿ ಇವರಿಗೆ ಕನಸಲ್ಲಿ ನಾನು ಬಂದಿರಬಹುದು ಇವತ್ತೊಂದು ಬರ್ತೇನೆ ನಾನು ಮಂಜೇಶ್ವರಕ್ಕೆ ಒಂದು ಗೇಮ್ ಆಡಿಸ್ತೇನೆ ನೀನೊಂದು ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ ಮಾಡಿಬಿಡು ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕಾಲಂಗಿ ಟ್ರಾನ್ಸಾಕ್ಷನ್ಗೆಲ್ಲ ಕೊಣಾತೆ ಕ್ರಿಶ್ಮಾ ಮಾರ್ಟಿಸ್ कोणती ब्लॉक जाल्लें नागी पळोवंक 1 ರೂಪಾಯಿ 1 लाख घालून पळयतोय
ओके सर तुमचे नाव ಡೈಲೆಶ್ ಡಿಸೋಜ. ಡೈಲೇಶ್ ಡಿಸೋಜಾ ಇಸ್ ಅ ವಿನ್ನರ್ ಆಫ್ ದಿಸ್ ಗೇಮ್. ಅವರಿಗೊಂದು ಜೋರಾಗಿ ಚಪ್ಪಾಳೆ. आमचे दोघां भुरगीं डान्साक रेडी आसात. मुखार अम्मा डान्सर्स मुखार नाव काले तुमचे एनिया एनसी एंड एनसी आमचे मुखार आसात. तांचे एक डान्स परफॉर्मन्स आमी आतां पळोवचें. मैडम जी देसी फैशन में लैती, होली में घोली मीठी इलायची, हिले ऊंची फौरन रिटर्न नखरा, बातें बड़ी है हाय फाय, बिगला पिया पे एटीट्यूड वखरा, झूमे ऐसे ना रोकी जाए। ओ जदो नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई, जदो नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई, जदो नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई, जदो नचे बेबी सज धज लगदी है ठाई। तरनी तालका सुशोभित मुजो गाव, तंतले थोड्या कोंबडे मेवल्या तांचे बरे जाव, पूण एकले उरला अंजाल चिडून डायना ताचे नाव, देखता ताका हरद्या गुडान बोरता फुगासा हो, डायना मुझ्या मोगाचे डायना मुझ्या सुखाचे, फुगरे गाला कोंबड्या केसांचे, चंद्र सारखे रूपाचे, भांगरे सांगड्या गुणाचे, होकाल मुझे संक्रमिताचे, डायना मुझ्या मोगाचे डायना मुझ्या सुखाचे, फुगरे गाला कोंबड्या केसांचे, चंद्र सारखे रूपाचे, भांगरे सांगड्या गुणाचे, होकाल मुझे संक्रमिताचे। मोगाच्या सोदनेर हांव आसताना मेळ्ळे म्हाका गोबाय, मोगान तुज्या काळीज लासताना म्हजी भोगणा कशी वर्णूंक हाय, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, म्हजे काळीज सोगलेल्या पारव्या, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, म्हज्या मोगान सांपुडलेल्या तिरुव्या, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया, विल्मा मारिया मारिया विल्मा मारिया। मुंडे आवे हो न मेरे पीछे लट्टू, नजर जो लगी कहाँ से लाऊंगी नजर बट्टू, मुंडे आवे मैनू फॉलो न कर तू, पब्लिकली यूं मेरा हाथ ना पकड़ तू, कुड़ियण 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 Very good. Thank you. Get to tali udiyabala. Come on, everyone. Okay, very simple game to all the children. ಯಾರೆಲ್ಲ ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳಿದ್ದೀರಿ ಅವರನ್ನ ಮುಂದೆ ತನ್ನಿ. ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳು ಯಾರೆಲ್ಲ ಸಣ್ಣ ಮಕ್ಕಳಿದ್ದೀರಿ ಬನ್ನಿ. ದಕ್ಷಿಣ ಬುರ್ಗಿನ್ ಕೊಂಡು ಬರ ಸಾತಂಗ ಮುಖರಪ್ಪ. ಬುರ್ಗಿ ಮಳಾರು 1 2 3 4 5 6 7 ಪುರ ಬುರ್ಗಿಂತ್ ಫಾಸ್ಟ್. ಕಮ್ ಆನ್. 7th ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್ ಮಿಸರ್ಲಿ ಬುರ್ಗಿ ಫಾಸ್ಟ್. ಎಲ್ಲ ಮಕ್ಕಳು ಬನ್ನಿ ಫಾಸ್ಟ್. ಮುಖರ. ಫಸ್ಟ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್, ಸೆಕೆಂಡ್ ಸ್ಟ್ಯಾಂಡರ್ಡ್, ಥರ್ಡ್, ಫೋರ್ತ್, ಫಿಫ್ತ್. All children. Very good, very nice, super. Shabas. Bari super entry marliduve. Deepika vadukone bari. Very good. Amche sherke nan gis kalante. Pura pausa raja dile agi unanga. Mugara. All children. Come here. Very good, very nice. Shabas. Very good. Alay. Mugara. Burgi pura. Allah habibi. Yes. Burgi. What you have to do is listen. तुम्ही या गेमांत पार्टिसिपेट करीचे. आमचे ल्हानसो गेम. या गेमाक आमकां एक वस्तू जाय. वी नीड वन आयटम फॉर दिस गेम. वॉट आयटम?
ಒಂದು ಕಾಯಿನ್ ಬೇಕು, ಕಾಯಿನ್, ರೂಪಾಯಿ ಕಾಯಿನ್, ಗೊತ್ತಾಯ್ತಲ್ಲ? ತನ್ನಿ, ಒಂದು ಕಾಯಿನ್ ತನ್ನಿ ನೋಡುವ. ಯಾರಾದ್ರೂ ಕೊಟ್ರೆ ತನ್ನಿ ಬೇಗ. ಒಂದು ಕಾಯಿನ್ ತನ್ನಿ, ಒಂದು ಕಾಯಿನ್ ಕೊಡಿ ಅವರಿಗೆ. ಇಲ್ಲಿ ಬಪ್ಪು ಹತ್ರ ಉಂಟು, ಬಪ್ಪು ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಯಿನ್ ಜಾಸ್ತಿ ಉಂಟು ಅವರ ಹತ್ರ. ನೋಡಿ ರೆಡಿ ಉಂಟು. ಬರೀಗಿ ಕಾಯಿನ್ ಅಡ ವೇಗಿ ಆಲ್ ಚಿಲ್ಡ್ರನ್, ವೆರಿ ಗುಡ್. ಶೋ ಮಿ ಯೋರ್ ಕಾಯಿನ್, ಶೋ ಮಿ ಯೋರ್ ಕಾಯಿನ್, ಶೋ ಮಿ ಯೋರ್ ಕಾಯಿನ್ ಲೈಕ್ ದಿಸ್ in that hand. Show me your coin like this. Very good, very nice. Very good, very nice. Superb. Yes, very good, very nice. Ape, very good, lovely, lovely, wonderful. Okay. Yes. One person back, one person front. Tum patirao. Yes, your front. Your back. Come here. Front, back, front, back, back. Very good. Front, back. Come here. You come this side. All boys. Very good. Okay. What you have to do is, you have to keep your coin on your head. You have to keep your coin on your head. Girls, don't insert it into your hairband or hair, okay? Don't insert under your hairband or hair. Papu tumi hairband ami tardorli ange come here ashondito. Come kain jaina ye puchu ye bangara kain jaina ravanga. तुझे coin पडले अरी कान परते अंदूर जाईते काय बिया नगत. चलो okay. असं तर coin गाडी भरीत येतात हांगा. Okay, coin दोरलोगी. Ready? Keep it. Okay. ರೆಡಿ. ಈಗ ಅನ್ಸೋ ರೆಡಿ जाऊन म्हणता. आम्ही एक पद घालता, त्या पदाक कोण पळय बरें डान्स करता ते विನ್ನರ್. ಕಾಯಿನ್ ಪಡಲಿ ಔಟ್, ಕಾಯಿನ್ ಪಡ್ल्यार ಔಟ್. ಸಾಂಗಿಗೆ ಒಂದು ಒಳ್ಳೆ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡಬೇಕು, ಚಂದ ಮಾಡಿ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಕಾಯಿನ್ ಬಿದ್ರೆ ಔಟ್. ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. मना चाहतो सबको करंट लगा रे, मना चाहतो सबको करंट लगा रे, मेरा एक्सीलेंट लगा रे, मना चाहतो सबको करंट लगा रे, मेरे इशारे पे तो दिन नाचा जो ट्विटर पे ट्रेंड हो गया. One second. Okay. ನಿಮ್ಮದು ಕಾಯಿನ್ ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟು? ಅದು ಆಗ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬಿದ್ದಿದೆ. ನೀವು ಇನ್ನೂ ಸಹ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀರಿ ಇಲ್ಲಿ. ಔಟ್. ಕಾಯಿನ್ ಬಿದ್ದವರು ಔಟ್. ಜೈದಿಗೆ ಕಾಯಿನ್ ಬಿದ್ದವರು ಔಟ್. ನೋಡುವ, ಇದು ಕಾಯಿನ್ ಉಂಟಲ್ಲ, ನೋಡುವ, ಒಮ್ಮೆ ಬಗ್ಗುವ. ಇದು ಬಗ್ಗಿದ್ರೆ ಸಹ ಬೀಳುವುದಿಲ್ಲ ನೋಡಿ, ಎಂತಾದ್ರೂ ಸಹ ಬೀಳುವುದಿಲ್ಲ ಇದು. ಓಕೆ, ಎಲ್ಲಿ ಉಂಟಾ? ರೆಡಿಯಾ? ಓಕೆ, ವೆರಿ ಗುಡ್. ಓಕೆ, ಒನ್ ಮೋರ್ ಸಾಂಗ್. ಹಲೋ. ಸ್ಟಾಪ್. ಇಲ್ಲ, ಕಾಯಿನ್ ಇಲ್ಲ, ಔಟ್. तुम्ही ಔಟ್. ಇದಕ್ಕೆ ಔಟ್. ತೂರಾವ್. तुम स्वासागी कॉइन सागी खय दिसो ना म्हाका. ओ काले केल्यार पडना दिल्ली लग्गे. कम क्लोजर. इतल्या चेडवां पैकी एकलो तरणाट उरला, तूं हांगा येरपता. पडलो वण्णा बियाना का आतां आउट ना. आजची एक मर्यादा रेजे म्हाका आतां पळय रावता रे. काले मणिकर आमचे मर्यादा रे आयतने ಇಲ್ಲ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ कर ಕಾಲಿ ನಿಟ್ಟು ರಾವ್ಲಿ ಅಪವನ. ರೆಡಿ 1 2 3 ಸ್ಟಾರ್ಟ್. Monica, love you Monica, baby Monica. बरे डांस करतात पळया. Monica, love you Monica, baby Monica. Kiç ma, pati kiç ma. Zum tak, bada zum tak. Zum tak, bada zum tak.
ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಮೂವರು ಇದ್ದಾರೆ ಇಲ್ಲಿ. ನಿಮ್ಮ ಕಾಯಿನ್ ಕೊಡಿ ಅಂತ, ನಿಮ್ಮ ಕಾಯಿನ್ ಕೊಡಿ. ನಿಮ್ಮ ಕಾಯಿನನ್ನು ಇನ್ನೂ ಡ್ಯಾನ್ಸ್ ಮಾಡಿ ಬೀಳಿಸಲಿಕ್ಕೆ ಆಗೋದಿಲ್ಲ. ನಿಮ್ಮ ಕಾಯಿನಲ್ಲೊಂದು ಇಸವಿ ಉಂಟು. 2010, ವೆರಿ ಗುಡ್. 2009 ಆ್ಯಂಡ್ 2014. ಸೊ ಓಲ್ಡೆಸ್ಟ್ ಕಾಯಿನ್ ಇರುವವರಿಗೆ ಪ್ರೈಸ್. ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಗೋ ಬ್ಯಾಕ್, ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಗೋ ಬ್ಯಾಕ್. And the prize go to this beautiful girl. What's her name? Avisha Maria D'Souza. Avisha Maria D'Souza. Tagay get taliyo diya bala. Tuge bare prize asa magir. Zaidgi bechen tume. Am shokol by ready asa. Swasti. She's all said. Taga swagat kariya. Let's welcome beautiful bride to this lovely stage. Clap. आम्ही एक प्राइज देऊन शेकारी सोलून वरता. आम्ही एक थोडे गेम सांगसर खेळेल्यात. फर्स्ट गेम विनर इज दिस साइड मिस्टर मास्टर विवेक, राइट? योर नेम इज विवेक. प्लीज कम. यू हैव गॉट ए लवली प्राइज. एंड सेकंड गेम इज गूगल पे. काला नाव त्याचे डायलिश. वेरी गुड डायलिश. प्लीज कम. तुम्ही मुखारून शे तुमके एक मगाचे प्राइज असा. नेक्स्ट गेम कोणसो खेळिल्लो हांवें? भुरगीं आसूं न्ही गे. ताचे पयले गेम खेळिल्लो गे ना. खंय गेलें तें? ताचें नांव विसरलें म्हाका. अविशा गे. वेर इज अविशा? आर यू हियर? अविशा, प्लीज कम. या अविशा, यू हैव गॉट ए लवली प्राइज. ओके अविशा, वेरी गुड. ताका कितें ताळयो दिया पळय. वेरी नाइस, वेरी नाइस. लगी रावा. येस, थँक्यू. सर नो हांगसर 2 कार्य बाकी आसात. एक वोट ऑफ थँक्स, मागीर एक डान्स. देखून पयलें आमी ताचे वोट ऑफ थँक्स मुख दिया गे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार मागीर ताका उलोवंक एनर्जी मेळनातल्यार न्ही गे. पयलें ताचे वोट ऑफ थँक्स मुख दिया. स्वस्ती तुवें मुखार उरचें. आनी हांगसर तुजी मोगणां धन्यवाद समर्पणाची आमच्या मुखार उसारच्याक विनंती हांव करतां. वॉल्यूम. सर्वांक हांव बरी सांज मागतां. हांव वर्गां पटयतां धन्य देवाक आयचो वर्तो दीस म्हज्या जिवितांत फोव केल्ले खातीर. हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा म्हज्या रोसाच्या कार्याक हाजर जावन देवाची आशिर्वादां मागल्या आमचो फिरगस बिगार बाब फादर फ्रांसीस क्रास्ता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सर्व याजकांक म्हज्या कुटुंबाच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. मागण्या विधी सुलोवन वेल्ल्या गुरकार जेराल्ड मोंतेरो प्रतिनिधी आनी सर्व वाड्यागारांक देव बरें करूंक म्हणटा. हांव उगडास काडटा आमच्या कुटुंबान देवाधीन जाल्ल्या मालगाड्यांचो तांकां हांव ससनाचो विशय मागतां. हांव उपकार बावुरतां म्हज्या डॅडीक आनी मम्मीक. तांणी येदोळ दिल्ल्या मोगा खातीर हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हजे भयण सुश्मिता आनी म्हजो भाव जीवन तांणी केल्ल्या सर्व मोगा आनी सहकारा खातीर. ह्या कार्या फाटल्यान म्हज्या कजिन्स फ्रेंड्सांचो सहकार आसा. अनिश, प्रितेश, किशन, वीराबाई, सुनीताबाई, पिल्लुवनी, प्रेंचल आनी रोस्टन तुमकां सर्वांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगाच्या पोदोन मोदोन बाप्पू मावशी आनी मामा मामी आनी आकयांचो आनी तशेंच म्हज्या सर्व कुटुंबादारांक हांव सदांच ऋणी जावन आसा. म्हज्या रोसाच्या कार्याक हाजर जाल्ल्या सर्व नव्या सैऱ्यांक हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयचे कार्यनिर्वहन केल्ल्या MC नेल्सन मोनीस, साउंड्स एंजल प्रो साउंड्स अँड लायट्स, DJ आबी, फोटोग्राफी केल्ल्या रोशन मोगरनाड, लायव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या दलसन मिडिया, डेकोरेशन केल्ल्या गोल्डन हार्ट तोकोट आनी रुचीक जेवण तयार केल्ल्या रुची कॅटरर्स हांकां सर्वांक काळजांत हांव देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्याक येदोळ डान्स करूं ना, डान्स कर मनोरंजन केल्ल्या सर्व कजिन्सांक थँक्स म्हणूंक आशेतां.
आयच्या कार्याक सहकार दिल्ल्या सर्वांचो उपकार बावडटा. कोणाचेच नांव काडूंक विसरला तर म्हाका बक्षिया. परत एक फावटी कोणायकी सोडिनासतना म्हज्या संतोशान वांटेली जावं आयल्या तुमकां सोमेस्तांक, कुटुंबादारांक, शेजाऱ्यांक, वाड्यागारांक, फिरगसगारांक, पयशिल्यांक, लागशिल्यांक सर्वांक एकाच उतरान हांव देव बरें करूं म्हणटा. ನನ್ನ ರೋಸ್ನ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ನೆರೆದಿರುವ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆರ್ಥಿಕ ಅಭಿನಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತೇನೆ. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಒನ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಆಲ್. Lovely. Dibari Guru Charanik Bidi Tali Udiyam just swastik and the Karya Chris want to launch a dance performance. Kutma Sangata Amitanka Abar Mantau dance Kirtelyang Mukara Paidam. We have got a small dance performance. Let's watch it. Start. इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा. ओ इस रात का है अपना मजा, आ यार मस्ती में तू झूम जा. बैठा है क्या सीटी बजा, लुंगी पकड़ के जरा घूम जा. ये डांस तेरा देख देख झटके लगे तेज तेज दिल सबका धक धक करे. रंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे. रंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे. तुमका मेरा एक्सीलेंट लगा रे, मैं नाचा तो सबको करंट लगा रे. नोशिब मोजे घोसले कहते नज चिंटूग नसले. कोणा कदीना कागा साहिबा माका बगला तसले. गो माका म्योला बेबदो साहिबा काजारी जावन घोसले. मागीर तो कितें म्हणटा जाणा, यो बायले यो शर्माका जाय बोयलो. शर्माका दिना जाल्यार तुजो फोट्टलो तकलो. यो बायले यो शर्माका जाय बोयलो. शर्माका दिना जाल्यार तुजो फोट्टलो तकलो. डॉक्टर सांगता म्हजी बीपी इल्ली हाय. वखदाक म्हाका तुज्या कोपांत रावोंक जाय. खंय मेळ्ळात म्हाका तुजी अपूर्बाय, मोगा केन्ना समजताय. Don't keep running, running back to me. खोटं तुका मारून मारून घरा धाडटली. म्हज्या मोगा पिसो सायला म्हजी सोंपताली. Don't keep running, running back to me. I keep running back to you. खोटो मोगा मारून मारून घरा धाडटाय तूं. तुज्या मोगा पिसो जाला हांव कितें करूं. I keep running back to you. ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ. ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ. ਤਾਰੇ ਗਿਣ ਗਿਣ ਯਾਦ ਚ ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਜਾਗਾ ਰਾਤਾਂ ਨੂੰ. ਰੋਕ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗਮ ਦੀਆਂ ਬਰਸਾਤਾਂ ਨੂੰ. ਓ ਹੋ ਹੋ ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ. ਇਸ਼ਕ ਤੇਰਾ ਤੜਪਾਵੇ.
दिल में बजी गिटार देखा जो तुझे यार दिल में बजी गिटार छलका आंखों से प्यार दिल में बजी गिटार छा रहा कैसा ये नशा रे आ रहा जीने का मजा रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया रे अरे रे मैं तो गया रे दिल भी गया थँक्यू जोरदार ताळयो दिया आपल्या आमच्या सर्व डान्सरांक डॅडी यजमान दायकन तुवें हेटी मुखारुमशें मम्मीन मुखारुमशें रोजारियो दट्टवन मेटिल्डा बाय तुमी हेटी मुखार या जेवणाक उदक दिवचो वेळ घरच्या यजमान्याक मोगाचो अवकाश काय आसा डॅडी मुखार या पळया श्रीमान जेराल्ड मोंतेरो वाड्याचो गुरकाराम तुमी हो मान स्वीकार करीचे म्हूण तुमच्या लागीं विनंती करता वाड्याच्या गुरकाराक आमी मोगान मुखार आपयता घट्ट दोन ताळयो दिवया जेवणाक उडसो वेळ वाड्याच्या गुरकाराच्या हातान जेवणाचे उदक आतां आमी दिता वाड्याच्या गुरकाराम आनी सर्वांक जेवणाक उदक पाठोवचें हांगासर रोसाक आपूण आयिल्ल्या स्वस्तीच्या रोसाक आपूण आयिल्ल्या ताच्या इश्ट मित्रांक सयऱ्यांक तशेंच नव्या सयऱ्यांक वाड्याकारांक तशेंच स्वस्तीच्या कुटुंबाच्यांक तशेंच आयचे वकालबाई स्वस्तिकी जेवणाक उदक दिता जेवणाचे उदक पावलें म्हणटात गा पावलें गी थँक्यू देव बरें करूं तुमी सीदा नव्या सयऱ्यां लागीं वचचें आनी नव्या सयऱ्यां जेवणाक उदक दिवचें नव्या सयऱ्यां पैकी मलगडी आसात मोगाचो माव आसा तुमी उबें रावचें आनी हो मान तुमी स्विकार करचो पयलें होकलबाई स्वस्ती नव्या सयऱ्यांक तुवें कण घेवचें आनी सीदा तांकां जेवणाक आपण व्हरचें जेवणाची कावंटरां 2 आसात या कुशीक 1 आसा या कुशीक 1 आसा वेज जाय जोल्ली कावंटरां दिसान तुमी घेवचें नव्या सयऱ्यानो उठा होकलबाई तुमकां वाट दाखयता तुमकां पयसो सोंगा मोगार नाड वय म्हाका ताचे पयसो सोंगा देखून आतां विकया आमी जाय तेगी सयऱ्यानो समेज सांग आमी जेवणाक मोगाचें आपोवणें दिता पयलो वांटो नव्या सयऱ्यांक नवी सयरी उठली आमी उठया आनी जेवणाक मुखार सून वेचें समेज सांग दादोशी जेवणाक मोगाचें आनी वत्तायेचें आपोवणें आसा जेवण जाल्या उपरांत नमनी आवार टी आसा च्या इकल्या थोड्यांनी केदाळ इकल्या गुत्तुना तुमी वाचला न्ही केदाळ इकल्या म्हणून पूण हांगा एक इकुना आमी दवरला हांगा च्या दवरल्या तरावळ नमनेचे कावंटर आसात थंयसर सो तुमी च्या पियेत जायत गे च्या पियेत ಟೀ ಉಂಟು ನಿಮಗೋಸ್ಕರ ಊಟ ಮಾಡಿ ದಯವಿಟ್ಟು ಟೀಯನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬಹುದು आणि जेवणाचे काउंटर आमी उक्तें करता समय सांग दादूशी जेवणा मोगाचें आपोवणें दिता थोड्या सगळ्यांनी बायलां संगीत हांगासर वळयता डान्स करचें पुरा मुखार या हें कार्याचो वांटो दवरतो करया हें कार्य सुबक अवकाश करून दिल्या स्वस्ती आनी कुटुंबाचो उपकार पावडटा हांव आसा नेल्सन मॉनिस हें कार्य सोंपयता देव बरें करूं हजार आबोली गुंतून हाडतलो तुका मळतना हांवी फुलतलो हजार नक्तिरां गुंतून हाडतलो चिंतना हांवी सोंपतलो तूं येताय म्हज्या सपनांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळटाय म्हज्या बोगडांनी स्वप्नांनी
पावन कुपान दुरून हांव शेवतलो या आंगाक तुज्या नाजूक साडी हांव रोसतलो तुका नेसयताना लजेन रंगो सुता जागो सेंटिमेंटा तूं येताय म्हज्या स्वप्नांनी तूं रावताय म्हज्या चिंतनांनी तूं खेळताय म्हज्या बोगडांनी तुजीच खरी जिणी वडापोनाशीज मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची वडापोनाशीज मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची वडापोनाशीज मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची संन्यासो शिपी सोडून आयली रात पुणवेची आंगण मुजे गेले बरोन फुली फुलां हाबुल्यांची संन्यासो शिपी सोडून आयली रात पुणवेची आंगण मुजे गेले बरोन फुली फुलां हाबुल्यांची पिसातूर जावन हांवें गायली गितां प्रितीची याद तुजी येता मोगा अर्दे रातीची विसातूर जावन हांवें गायली गितां प्रितीची याद तुजी येता मोगा अर्दे रातीची वडापोनाशीज मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची वडापोनाशीज मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची उजवाडाचे तुटले नाते काळोखात श्वास म्हजो
कडचे जीण तुझे वयले सोपान लेगीत पडोंक नजो उसवाडाचे तुटले नाते काळो काता श्वास म्हजो कडचे जीण तुझे विणे सोपान लेगीत पडोंक नजो सवय म्हाका पेटचे आदी वाडवा तेले वातीची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची सवय म्हाका पेटचे आदी वाडवा तेले वातीची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची ओढा पोंदाशीच मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची ओढा पोंदाशीच मुजी मोगरे कळ्यांची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची याद तुझी येता मोगा अर्दे रातीची. थँक्यू. Kula Pauli tu Pauli so bayachi poli तोली रे तोली हावला जीन तोली मकरा कई नका दिस सतई नका गोड गोड उतरानी maka फटे नका किन्नारे काजार सामुजा बुला राव गोदन वर सामुजा Isabella Jalebi baye bari sabi distai Hai hai muni bari kai nakre kartai गजनी बुरी कितलो गंभीर दिसताय MBBS मुन्नाची स्टाईल मारताय Hero go hero how to so hero Muja muka Salman Khan zero पुरो रे पुरो तुझो प्ले पुरो नाका रे हिरो माका तू असल्यार पुरो बुल्ला हो बुल्ला तू मुझो रसगुल्ला Karyango mog ami kulam kula Cricket खेळच्यात हांव तेंडुलकर रॉकेटी भाशेन मारता सिक्सर पुरो रे तुवे उबोयली रॉकेट पयल्या बॉलार तुजी झेट्टा विकेट पळेन तुका गो हांव जाला बोल्ड मुज्या जिणयेन तूं मोलादी गोल्ड हो तुझो डायलॉग जालो रे वोल्ड पूण भांगरा सारको तू नाही रोल गोल्ड बुल्ला
किन्नारे काजार सामुजा बुला राव गोदन वर सामोजा इसाबेला दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलताना हाडून आयला येण्यान तुज्या जिणयेंत खरो संतोष सूर्य उदेताना संद्रेन परजळताना उल्हासाचे किरण तूं गो मुझे दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलताना नदरेन तुज्या देखता सदांय शाबीत मुजो फुडार तूंच मुज्या स्वप्नांनी खंचलाय तूं चिंतनांनी जीव हो पुकारता तुजेंच नांव दोळ्यांक तुवें दोळे मेळून मोगान म्हाका देखताना म्हाकाच विसरता हांव खिणान तुजे वेंगेन ढलताना Let it rain. Llore pausayo, llore pausayo, llore pausa, llore, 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 llore pausayo, llore pausayo, llore pausa, llore, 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 llore. खुशी जाता नासून खाता पावल्यानी तुज्या आशा जाता भिजून म्हाका पावल्यानी तुज्या म्हज्या मनांतली जडाई आंगांतली आळसाई सुटून खूब पावसांत यो
ना सोबत पोळे मुखल्याने वोन मुझा डोळे मोठा पाटल्यान रावून मुझा बोदा गायता मुखल्याने वोन मुझा डोळे मोठा पाटल्यान रावून मुझा बोदा गायता बायकार बघून ते बाका सतैता सगळे मिळून म्हणता मार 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 विसल मार विसल मार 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 विसल मार विसल मार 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 विसल मार क्रिसले पोळे म्हणटात बोंबाट म्हाका सकट डेंजर मुखाने स्माइल हांवें कळल्यार घडये जातात सगळे पंक्चर थोडे म्हणटात म्हाका शिला मन्नी थोड्यांच्या जिबेर हाचे मिली चिकनी हाय थोडे म्हणटात म्हाका शिला मन्नी थोड्यांच्या जिबेर हाचे मिली चिकनी नावा आपूण ते म्हाका लायतात सगळे मिळून म्हणतात आमच्या ओकल म्हणटा आमच्या स्नेहालय संस्था सांगता हांगासर एक तस्वीर काडूंक आसा आमकां ब्रदर जोसेफ तुमी आसात हांगा जेवतेत आसात ओके आमच्या मम्मीच्या सायडीचे फॅमिली फोटो मागीर डॅडीच्या सायडीचे फॅमिली फोटो मम्मीच्या सायडीचे पुरायट उठा पळया उठा मुखार मम्मी उठ्ठूक डॅडी येजे आ रेडी आहात म्हणाली मागीर एक कॉयर ग्रुप कॉयराची आसात गे हांगा कॉयराची या पळया तुमी आमकां मोगाची कॉयर ग्रुप मुखार मागीर खंयचो युवा जाना पावूर मातेव वाडयाची युवा जाना आसात गे हांगा मागीर जालें न्ही तितल्यान न्ही कॅथोलीक सभा तें बरें ना न्ही फिरगस गोळी परिशद तें बरें मागीर आं ओके आयली इंतगी कॉयराची आ नाही गुत्तो ना मागीर आं ओके ती न्ही ती दुसरी खंय गेली आमची कॉयराची की आतां कॉयराची तुमचे वटेन फोटो काडूंक आहा गे ओकल बायक येस मेटिल्डा बाई तुमची फॅमिली तयार आसा गी आपय येतात गी मम्मीच्या सायडीची फॅमिली इथे मुखार या या आपण अनिश मोंतेरो ना पण अडीचे काही मम्मीच्या सायडीच्या फॅमिलीक ती पुरा न्ही मम्मीच्या सायडीची हांगा पण तूं आतां सेरेनो हांगा सरकारी सोकरे सुमांटो आसा बायलानास आमची नवी सैरी आनी एक 5-15 मिनिटांनी बैसरतात तुमी वेचच्या पयलीं इल्ले माटो डान्स स्टार्ट करूंक आसा माटवान एक ल्हानशे 2 मिनटाचे डान्स सुरू करया जाय ती कॉयराची गी मा कॉयराची पावली येया येस आनी याद गी कॉयराची घेयात कीबोर्ड प्लेयर पुरा घेया ना गी कीबोर्ड प्लेयर पुरा येवना गी आपया कॉयराशांची एक फोटो काडूंक आहा गे येस लागीं रावा कोणू नांवां सांग आपया तांकां लवीना टिचर सोनल मागीर दादले कोण दिनात गी कॉयरांत आसात गी प्रकाश दट्टू लिया कॉयराची सोनल येंगी सोनल येयल्या सोनल येयल्या हांगा आनी कोणी आसात की कॉयराची तस्वीर काडूंक की पावूर मातेव वाडयाचे युवा जन ही टिचर गे देवा म्हजे हिका बाकी दवरल्यार आतां मारूंक ती म्हाका आतां येस आनी कोणी नात गे लविना टिचर आनी कितें आहात कॉयराची प्रमिळाबाई आनी वीरा रेडी गी अनिश रेडी गी फॅमिली रेडी गी तूं कॉयरांत आय गी सुनीताबाई तुमी येटी हांगा बसुल्ली म्हाका येटी ऐका
तुम्ही याला या बाय एक एटी डबल क्लॅप दिजे तू टिशन येता प्लीज सांगे प्लीज काय जाय ना गे तू अंगे आणि तुमचं नाव काल प्रमिळा तिने एक ओवियो मुळ्यात आज लाईन पळिल्ली मग तुम्ही कितली लांब आली म्हणून म्हाका एटी बेंत दिसले म्हळ्यार ओवियो मुग्ध तीत लाईन मुग्ध ना म्हणून म्हळ्यार ओवियो मुग्ध पूण म्हाका वांस येयल्ले न्हय प्रमिळा गे नांव तुमचें आं प्रमिळा तिका दोग जण बाबा आहात हांगा मागीर एक व्हडलो बाबा आसता न्हय ओट्टू तेग चेरकेत व्हेरी गूड कंग्रॅच्युलेशन म्हाका दोग चेरके जाल्यात तिसरे चेडू जाता म्हणटा म्हाका पूण आतां तिसरे आतां तुजे वरी ट्विन्स जाता जाल्यार म्हणून नाका म्हणून चिंतलां हांवें आतां आं बरें आमच्यो कायार पंगडाचे तांगे गिट्ट ताळयो दिया आपल्या गिट्ट ताळयो दिया मागीर प्रमिळा बाय ओट्टूक आनी एकलो आमचो दादलो आसलो ओवियो सांगच्यांत तांचें नांव गोता गे आं विल्यम गे विल्यम द टू तुका आमी ताळयो दिवंक आसा ताळयो दिया आपल्या ताका ताणें बरें ओवियो म्हळ्या थोडो येस कॉयर पंगडाशी थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं तुमच्या कॉयर पंगडांत एकले मिस जाता येस मम्मीच्या सायडीची फॅमिली प्लीज प्लीज उठा स्नेहाला येता ब्रदर जोसेफ प्लीज कम तुमची छोटी तस्वीर काडया लविटा बाय आयली आमची या मुखार या अनिश डान्स करूं काय रे केदाळा रोसागिल्ले डान्स जायजे कापोनाड पण 4 जाणां कापोनाड इंती सुष्मिता मेन रेनिटा विन्नू ते भयंकर डान्सर ते उजिरेचे नाही तुझे नाही रे उजिरेचे रे या मम्मीच्या साईडची फॅमिली या उठा काय आणते तर डान्स स्टार्ट करूया बाईला स्टार्ट करूया थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू सर दे बरें करूं येस काजारा गे या दे बरें करूं या आम्ही बाईला स्टार्ट करता नव्या सैरान तुम्ही इल्ले डान्स करूं का इल्ले मागीर सिदेचेंत बसार बसचे रप्प डान्स करन बेचेंत मागीर या कम ऑन ऑल द डान्स लवर्स मुखार या मम्मीच्या सायडीची फॅमिली डॅडीच्या सायडीची फॅमिली फोटो काढूं का ती मागीर काडटा आमी थोडी जेवत येतात की डान्स स्टार्ट करूया पावूर वाड्याचे युवाजन आसात की पावूर वाड्याचे युवाजन नान ती मागीर येतली ओके या मुखार डान्स करशी मुखार पण तुझ्या कझिन्साची नांवां सांग नातला जाय नाही अनिश विन्नू अमिता जविटा रेनिटा सुष्मिता मागीर ताता विगे जॉय ये फास्ट प्रमिळा बाय डान्स स्टार्ट करूया जीवन सुष्मिता मुखार या होकल बाय गेल्ले काणगे फास्ट हें जाल्ला ये डान्स करून घेजे मुखार येजे वेगी ये फोटोक नहीं गो डान्स गो फोटो गुत्ता इला आगा डान्स करूंग मुखार यस कम दिस साइड अनिश तो पूरा इंक दट्टेत्ता तो हंगे डैडी इल्ले डान्स करता ही डैडी इल्ले डान्स करता ही नांगी इल्ले करिया दुबईचे इल्ले डान्स करिया बरो डान्स करता की बरो डान्स करता की तो yes start let's begin Baila requesting all the dance lovers to please kindly come to the dance floor here we go oh Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache Violet by oh Violet Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache oh Maria Pitache Rohan Barradata mammi lusi istreti compri Barradata mammi lusi istreti compri Alegna entrada mi lusi triste na sair Alegna entrada mi lusi triste na sair hey! Mucha mama ani ao santa tuca mucha mama ani ao santa tuca ani mazori chapila lagi fez mandinata ani mazori
रिचा पिला लागी फेड मडिनाका उंदीर मामा आयलो आणि पाची पनाली फुलो उंदीर मामा आयलो आणि पाची पनाली फुलो आणि माधोरीच्या पिलानं ताका एका घासान हायलो आणि माधोरीच्या पिलानं ताका एका घासान हायलो या या माया या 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 Once again, party people, clap along with music. Come on, everybody, clap your hands up. 1, 2, 3, let's jump. Gangnam Style. മകനെ പൊന്മകനെ മുത്തായവനെ നിന്നും സൂര്യനും ചന്ദ്രനും നായവനെ കാലം കാത്ത് വച്ച രക്ഷകനെ സംഹാരകനെ കണ്ണൽ കണ്ണനായി വന്നവനെ ഭയമേ മാറിപ്പോന്നു എണ്ണം വന്ന വിട്ടുന്നില്ല തിരുത്തി സിറ്റി വാഴും രാജാവുക്ക് എല്ലാവരും சொல்லு ഇവനെ തൊഴുവാന എന്നും ജനത്തിരക്ക് കാലം മണിത്തു വച്ച Can you raise your hands, everybody? Hands up, hands up, hands up. 1, 2, 3, let's jump. Sat
You people get ready for the jump. 1, 2, 3, let's go. Everybody clapping along with music. Come on, everybody. Again, I request nobody to sit here. I want to see you, everybody on the dance floor. Guys, this is an on-demand track, especially dedicated all Konkani lovers here. एक छेडू अंगलाय तारा स्वेटले मटवाते काका जरा Once again, everybody make a circle over there. Bride should be in the center. काका जरा तो गाया भी फुल्लोन नस्ता Can we have a bride on the floor? काका जरा तो गाया भी फुल्लोन नस्ता ना तुझे बैंडाचे बाईला मस्ता ना तुझे काम सकीत काम सकीत बोलो चले रावती मीट तू बाशार सताना क्यूट स्माइल देताना माते रेगला कण्ण निन्ना मिट बायम्मा बायम्मा जो handsome की एरा handsome बायम्मा बायम्मा तुमसे मुझे बाईला बायम्मा बायम्मा All my people, can you raise your hands? Everybody, hands up, hands up, hands up, hands up, hands up. You people get ready for the jump. 1, 2, 3, let's go.
One more time, everybody make some noise up. Everybody make a formal circle. Let's go for the train energy out. Everybody. This song specially dedicated all Bobby Deal fans in the house. Everybody keep your glass on that. Let's go for the Bobby Deal energy out. Everybody. Let's once again, everybody, show me your beautiful hands in the air. All the hot girls, put your hands up and say. I want to sing everybody. Jump yours and say. Om Shanti Om. Let's once again, everybody, both hands up and wave your hands, everybody. You people get ready for the jump. 1, 2, 3, let's go. The party jumping. देखो देखो ऐ शाम बड़ी थी पानी धीरे
yourself up and dust yourself off and back in the saddle. We're on the front lines, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. Pressure's on, feel it. You got it all, believe it. When you go get up, if you go get up, One, two, three, let's jump. This time for Africa, this time for Africa, this time for Africa. Let's once again everybody, both hands up and wave your hands, everybody. This time for, this time for, this time for, this time for, this. 1, 2, 3, let's go. कच्ची कली साडा मासूम चेहरा, नियत नूरानी साडा दिल है सुनहरा। कच्ची कली साडा मासूम चेहरा, नियत नूरानी साडा दिल है सुनहरा। पर्दे दे पीछे की है किसनू पता, पर्दे दे पीछे की है किसनू पता। काफी मी मैं चस्का चखावा, तैनू शरारत सिखावा, जत नैना लड़ावा। तैनू शरारत सिखावा, जत नैना लड़ावा। 1, 2, 3, let's go. ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਾਰਤ ਸਿਖਾਵਾ, ਜਦੋਂ ਨੈਣਾ ਲੜਾਵਾ। ਤੈਨੂੰ ਸ਼ਰਾਰਤ ਸਿਖਾਵਾ, ਜਦੋਂ ਨੈਣਾ ਲੜਾਵਾ। ਨੈਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਲਾਸਵਾ, ਨੈਣਾ ਤੇ ਮੇਰੇ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਲਾਸਵਾ। ਤੂੰ ਹੋ ਗਈ ਬੰਟੂ ਤੂੰ, ਹੋ ਗਈ ਏ ਬੰਟੂ ਤੂੰ, ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ। ਮੁੰਡਾ ਵਰਗੀ ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਉੱਡਦੀ, ਉਹ ਹੋ ਗਈ ਮੁੰਡੇ ਦੀ। ਇਹਨਾਂ ਤੇ ਚੱਲਦੀ ਤੂੰ ਕਰਦੀ, ਮੇਕਅਪ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਆ। ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਪੜ੍ਹਦੀ, ਕਿਸ ਤੂੰ ਕਰਦੀ ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ What if people are singing together? ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਬਿਗ ਬੈਨ ਦੀ ਲੰਡਨ ਚੁਮਕਦਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੱਚ ਪੈਣ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਚੁਮਕਦਾ। ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੀ ਬਿਗ ਬੈਨ ਦੀ ਪੂਰਾ ਲੰਡਨ ਚੁਮਕਦਾ, ਉਹ ਜਦੋਂ ਨੱਚ Let's go, come on! ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਉੱਤੇ ਰੂਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹੀ ਬਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲੀ ਹੈ ਹਵਾ। ਦੌੜਾਂਗੇ ਰੋਮੀਓ ਤੇ Again, I request those sitting in the chairs kindly join the dance. We have only 15 minutes of the music. ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਵਿਗੜੇ ਹੈ, ਦਿਲ ਆਪਣਾ ਹੈ ਸ਼ਰੀਫ ਬਣਾ। Make some noise for the Desi Boys! 1, 2, 3, go! ਇੰਗਲਿਸ਼ ਖੁੱਲ ਕੇ ਦਿਲ ਕੀ ਰਿਦਮ ਤੇ ਮਾਰੇ ਜਮ ਜਮ ਕੇ। ਸੋਹਣੇ ਮੋਹਣੇ ਬਣ ਕੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕੋਲ ਚੱਲ ਕੇ। All Desi boys, are you ready to jump? 1, 2, 3, let's go. ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਦਿਲ ਉੱਤੇ ਰੂਲ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹੀ ਬਜ਼ਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਫੈਲੀ ਹੈ ਹਵਾ। ਦੌੜਾਂਗੇ ਰੋਮੀਓ ਤੇ ਲੱਭ ਕਰ ਤੋੜਦੀ, ਲਿਖਾਂਗੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਪਾਠ ਨਵਾਂ।
people of the Desi girls in the house. जो मिला ले अगर वो नजर से नजर मिटा दे, नच के दिखा दे सबकी धड़कन के कदम से कदम मिला दे। चारों चाल बिछा के दिल को यूं बेहाल बना दे, अरे दीवाने माने देख कोई ऐसी को देख लख लख पर ain't nobody like my Desi girl. क्यों आ रहा है तूने हवा में भांग मिलाया, दुगना नशा क्यों हो रहा है, आंखों से मीठा तूने खिलाया। वो तेरी मलमल की कुर्ती गुलाबी हो गई, हम चली चाल कैसे नकाबी हो गई। पिचकारी जो तुमने मुझे मारी तो सीधी सादी चोरी शराबी हो गई। अजीब पहनते जो तुमने मारा टिक्का तो लड्डू पड़ोसन की भाभी हो गई। पिचकारी जो तुमने मुझे मारी तो सीधी सादी चोरी शराबी हो गई। अजीब पहनते जो तुमने मारा टिक्का तो लड्डू पड़ोसन की भाभी हो गई। ना कुछ भी पहले ही दे तू वार्निंग, पार्टी चलेगी टिल 6 in the morning। जी भर के नाच ले बेबी, नाच नाच के तोड़ दे सैंडल, लाठी पुलिस बुला लेगी तो यार तेरा कर लेगा हैंडल। नाच ले बेचारी जिसको अपनी जान प्यारी, चुपचाप फ्लोर पे आए, फ्लोर पे आके नाचे गाए, नखरे उखरे नाचे आए, शर्म को कर दे बाय बाय, माइकल जैक्सन वाले 2 दिन एक्शन करके दिखाए। अभी तो पार्टी शुरू हुई है। One, two, three, let's go. Oh yeah. अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है। अरे अभी तो पार्टी शुरू हुई है। यारों की यारी शादी करानी, उस पे है मौका फिर काहे की दुनियादारी। म्यूजिक लगाए महफिल जमाए दुनिया की, I want to sing everybody. नो जिम्मेदारी। क्या छोरा क्या छोरी, say everybody, say हम भी तुम भी, चलो हो पजामा पार्टी देखो, आओ रे आओ पीपो, आओ ना खाओ पीते, चिल्ला के गाओ पीते, दारू पीते गाओ देखो, आओ रे आओ पीपो, आओ ना खाओ पीते, चिल्ला के गाओ पीते, दारू पीते जाओ।
show me your energy there. Sexy lady. Jump, jump, jump in the air. You करते परेशानी जैसे हम पहली बार सामने तुम गायो कहते चल कर ले लो Everybody make some noise there. मस्ती की खोलो खिड़की जैसे परवाना चलती Alright, let's go for the body dance. Clap, clap, clap. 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 Faster, faster, faster. Alright, there's a Oogie Boogie in the house. Everybody make a formal circle. Everybody make a U circle. Bride should be in the center. You put your right hand in, you put your right hand out. Right hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left hand in, you put your left hand out. Left hand in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the
Everybody make some noise there. Do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right leg in, you put your right leg out. Right leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left leg in, you put your left leg out. Left leg in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Do the Hokey pokey. do The hokey pokey. do the hokey pokey. That's what it's all about. You put your right side in, you put your right side out. Right side in and shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. You put your left side in, you put your left side out. Left side in and shake it all about. Guys, bring the chair, bring the chair. Turn yourself around. That's what it's all about. Do The hokey pokey. do the hokey pokey. Do the hokey pokey. Let's go for the jolly go fellow. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. So say all of us. Hip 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 hooray! My father's gone away. He's gone across the water to marry a fisherman's daughter. And when he comes back, he'll break my back. Hip hip hip. Bro, slowly, slowly. She's a bride. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. He's a jolly good fellow. So say all of us. Hip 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 hooray! My father's gone away. He's gone across the water to marry a fisherman's daughter. And when he comes back, he'll break my back. Hip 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 hooray! 3 cheers to Swasti. Hip hip. Hip hip. One last time, loud and louder. Hip hip. Everybody make a single line. Let's go for the penguin dance. You people, are you ready? I said everybody make a single line. Let's go for the penguin dance. All right, I want everybody to take the handkerchief off. Let's go for the helicopter. You people, are you ready? Ladies, keep your shawl out. Everybody, let's go for the helicopter. Up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down, up, down. 1, 2, 3, let's go! Guys, look for the more energy. Everybody, make some noise. Up, down, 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 up. Let's go for the helicopter. 1, 2, 3, let's go. Party people, let's go for the line dance. You people, are you with me? Are you with me? Everybody, join in front of the main stage. Let's go for the line dance. Everybody make some noise. I said everybody make some noise. Everybody make some noise.
Again, everybody, hands up in the air. Hands up, hands up, hands up. Everybody, clap your hands. Again, everybody, clap along with music. Come on, everybody. Danza latino, caliente crudo, y que viva la vida, es una fiesta loca. Danza latino, caliente crudo, tout le monde est libre, es una fiesta loca. Tu me dis que tu veux dévaler, prendre la vie du bon côté. Tu me dis que, allez viens on va bouger. Tu me dis que tu veux t'éclater, retrouver ta liberté. Tu me dis que, allez viens on va chanter. Let's go for the Mukabala step, everybody. Tous en mode kuduro. Danza latino, caliente kuduro. Again, everybody, both hands up, hands up, hands up, everybody. Es una fiesta loca. Danza latino, caliente kuduro. Tout le monde est libre, es una fiesta loca. Again, everybody, once look at the bride. Everybody look at the bride and follow her step. Everybody. Guys, cheer up to her. Everybody make some noise up. Kuduro c'est caliente. Tu me dis que tu veux t'ambiancer, pouvoir enfin respirer. Tu me dis que. Again, everybody, I'll show the moves. Everybody, look at me. Everybody. Tous en mode kuduro. Again, everybody, one hand. Everybody. Latino, caliente kuduro. Y que viva la vida, es una fiesta loca. Again, everybody jump along with music. One more time. 1, 2, 3, let's go. El mundo es libre, es una fiesta loca. Again, everybody jump along with bride. 1, 2, 3, let's go. Again, everybody, let's go for the crowd control. Everybody, make a horizontal line. Put your arms along the person next to you. Then go 8 step left and 8 step right. You people, are you ready? You people, are you ready? Let's go for the crowd control. Everybody, make some noise. I said everybody, horizontal line. Put your arms along the person next to you. Next. Everybody look at me. Everybody look like this. You people, are you ready? Everybody just warm up. Everybody. Okay, here we go. And we move it to the left. Take it to the right. Move it to the left. Take it to the right. Move it to the left. Move it to the left. Alright, let's go for the Punjabi and it's going to be the final track. Everybody. Clap along with the music. Come on, everybody. You people, are you ready to sing with me? One, two, three, let's go. One, two, three, let's jump. Let's once again, everybody, both hands up and say bye. Everybody.
Again, everybody jump together. 1, 2, 3, let's go. Again, everybody jump and say bye. Everybody. Mixed by DJ. Kulikita kati, kulikita kata, kulikita kati, kulikita kata. Party people, you have been awesome. Thank you so much, each and everyone. Everybody, good night. Din wasoya to boro, somya din wasoya to boro. Din wasoya to boro, moga perimita sokoro. Somya din wasoya to boro, somya din wasoya to boro, somya din wasoya to boro. Moga perimita sokoro. Somyak din wasoya to boro, somyak din wasoya to boro, somyak din wasoya to boro. Moga perimita sokoro. Somyak din wasoya to boro, somyak din wasoya to boro, somyak din wasoya to